सगळे स्टेक होल्डर आसले आनी ही पयली मिटींग जी जाल्ली ती 30 मार्च 2022 जाल्ली आनी हातूंत 24 मेनू आयटम डिसायड जाल्ले. कन्सिक्वेंटली परत एकदां मिटींग जाली, ही 12 मे 2022 जाली आनी हे 24 आयटमांतल्यान 14 आयटम केले. तिसरी मिटींग जाली ती 25 मे 2022, सायक्लीक करपाचो म्हणजे मंथली. आनी फायनल मिटींग जाली 31 मे 2022. तेन्ना कमिटीन कितें सांगलें की हो जो आमी मेनू दितलो तो विकली दितलो, म्हणजे ह्या विकाक आसा तो फुडल्या विकाक ना आनी तो मेनू परत तिसऱ्या विकाक दितलो. तुमकां जाय जाल्यार त्या मेनू कसो आसपाक जाय तो हे कमिटीन डिसायड केल्लो तो सांगता. जस्ट फॉर एकाच विकाचो सांगता. सोमार दिसा बटाट्याची भाजी विथ दाल, मंगळार दिसा स्वीट हे मूग दा उसळ, बुधवार दिसा मिक्स व्हेजिटेबल इडली किंवा चना भाजी विथ पाव, ब्रेस्तार दिसा व्हेजिटेबल खुर्मा विथ चपाती आनी शुक्रार हरभराचो चाट आनी शेनवार दिसा लाडू आसपाक जाय. परत हो दुसऱ्या विकाक दुसरो आनी रिपिटेशन. आतां स्पिकर सर, म्हजो एकूच मुख्यमंत्र्याक प्रश्न आसा की हो मेनू जो तुमी फॉलो करतात तुमच्या मिड डे मिलाक काय ना आनी जर ना, दुसरो खंयचो जर मेनू तुमी फॉलो करतात जाल्यार तो मेनू खंयच्यान डिसिजन, म्हणजे कोणी डिसायड केलो? Speaker sir, doctor Chandrakant Shetye by profession doctor असल्या कारणान आमच्या भुरग्यांक नक्की कितें जाय त्या खातीर ते इन डिटेलान मेन्यून गेले. बरी गजाल आसा, खरोखरूच आसा, कारण पयले फावटी कोणी तरी आमदारान त्या भुरग्यांचो जो मिड डे मील दिता पळय न्ही, ते भितर कितें कितें आसचें, म्हणजे he has specify on that menu. म्हणजे बाबा 8 दिसा, 6 दिसाचो मेनू, सोमार ते शेनवार, त्या मेनून म्हणजे डेली एकूच मेनू टायपचो दिलो जाल्यार कोण खावचे ना. ओके, त्या खातीर तो कितें कितें आसचो हेज्या इतके डिटेलान गेले आनी तेंच्यांनी डिटेलान सगळं सांगलां. हांव सांगना. भितर फूड ग्रेन्स परत आसा तशें, म्हणजे फूड ग्रेन्स कितें आसचे, पल्सीस कितें आसचे, वेजिटेबल कितें आसची, ऑयल कितली घालची आनी इन्क्लुडींग the salt आनी हें कितलें आसचें. आमचे एक्सपर्ट्स आसता पळय न्ही, तांच्यांनी मेळून, तुमकांय खबर आहा, म्हणजे एफडीएचे एक्सपर्ट्स आसता, आमचे डायरेक्टर, परत पेरंट्स, हाजी जी कमिटी आसा, तुमीच सांगलें की तेंच्यांनी मेळून ठरयलां. स्पिकर सर, आमी 100% डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनचे आमचे असिस्टंट डायरेक्टर हे ऑब्जर्व करतात. ताच्या खातीर आमच्या कडेन दोन इन्स्पेक्टरूय आसात आनी आमचे कावन्सिलर्स, बाकीचे टिचर्स, हाजी कमिटी आसा. टायम आमी दिना आणि एक एलएक्यू फक्त एकूच आसा, भितरलो पाव आमी काडला आनी आतां चपाती घालपाक लायल्या, कारण तितून पाव बंद केला फाटले फावटी पावाचेर डिस्कशन जाल्या उपरांत. Otherwise the menu is same. पाव मदीं आमी बऱ्याच डिस्कशनाच्या उपरांत पाव काडून उडयला. स्पीकर सर, जो न्यूट्रिशन कमिटीन मेन्यू दिल्लो, जो ह्या विकाक आसा तो दुसऱ्या विकाक ना, पयल्या विकाचो तिसऱ्या विकाक. वेरेच एलएक्यून तुमीच आन्सर दिल्ले आसात, मिड डे मील मेनूक आन्सर दिल्ले आसात आनी ताचेर तुमी बरयल्यात तो हांव वाचता आनी हो एवरी वीक होच हे जाता. सो न्यूट्रिशन कमिटीचो खंयच जायना, तोय वाचता. सोमार दिसा पोटॅटो भाजी with chapati bar mix vegetable idli, मंगळार दिसा मूंग भाजी विथ चपाती मिक्स व्हेजिटेबल पुलाव, बुधवार दिसा छोले चपाती बार मिक्स व्हेजिटेबल इडली, ब्रेस्तार दिसा पोटॅटो भाजी with chapati bar mix vegetable pulao, Friday वटाणा भाजी with chapati bar mix vegetable idli आणि शेनवार दिसा veg kurma with chapati bar mix vegetable pulao. Calories बी तेंच्यांनी दिला ते बरोबर दिला. कॅलरीज 450 कॅलरीज दिला, प्रोटीन 12 ग्राम्स दिला आणि हो एवरी विकली हो रिपीट जाता. सो न्यूट्रिशन कमिटीचो जो आसा, जी कमिटीन चार फावटी मिटींग घेतला, तो फॉलो जायना. म्हजी एकच मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आसा की हो जो मेनू तुमी हें करतात, जो आतां हो जो तुमी दितात, तातूंत सदांच ही भाजी बी आसा. हो मेनू ह्याच्या बरोबर कॉर्डि हे कोरिलेट जायना. सो तातूंत तुमी सर मातसो तुमी ह्या मेनून लक्ष घालपाचें sir. Okay. Speaker sir, actually menu जो आहा पळय न्ही, ईच डे आमी तेंच्यांनी सांगला पळय न्हू, एक्चुली त्या मेन्यू आमच्या कमिटी आहा तेच्या प्रमाणेच आमी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दिला की तेच्या प्रमाणे दिवचो. वेरीज एखाद्या दुसऱ्या दिसा जाता. एक एकदां म्हणजे स्कुलाची पीटीए आनी ते हेडमास्टर्स हे मेळून तांकां एखाद्या वेळी चेंज कर, बाबा हे भुरगे आमच्या सारके खायना. म्हणजे पुलाव खावपाक गोंयचे भुरगे सहसा पळयनात. पुलाव स्पेशली ते पयलीं भाजी पाव खाताले, आतां ती चपाती पाव. म्हणजे तुमी जो छोले आनी चपाती म्हटला पळय न्हू, त्या ती छोले आनी चपाती, त्या ती पुलाव दनपार म्हणजे 10:30-11 वरांचेर पुलाव खावपाक कोणूच पळयना. ते एक एकदां काही चेंजीस करतात म्हणजे headmaster, but in consent with the PTA. एक एकदां ते आमकां इन्फॉर्म करिना, बट ते आमचो जो इन्स्पेक्टर आसता किंवा जो सुपरवायजर आसता ताका इन्फॉर्म करता. बट तरी सुद्दां आमी न्युट्रिशियस डायट दिवचो हो फॉलो करता. तुमची सजेशन्स जी आसा पळय त्या डिपार्टमेंटाक कळयता आनी तीच फॉलो आमी करपाक लायता. स्पिकर सर, म्हाजो दुसरो प्रश्न, हे मिड डे मील जे आसा न्ही, गोव्यान अरावंड 100 ते 105 आमची सेल्फ हेल्प ग्रूप आमचे प्रोवायड करतात आनी ही सगळी सेल्फ हेल्प ग्रुपान आमचीच बायलां आसतात. त्यामुळे तांकां थोडो धंदो मेळटा तांचो, म्हणजे तांचेर बरें जाता. आनी ही सेल्फ हेल्प ग्रुपान कितें करतात, ती बायलां ग्रूप करतात, दोग दोग जाणां रोज काम करतात आनी करतात आनी सरकारान तांकां एक फिक्स रेट दिला, ते पयशे दितात. सो तो म्हाजो क्वेश्चन मागीर आसतलो. आतां हांव आयकलां अक्षय पात्रा फावंडेशन म्हणून हें येवपाचें आसा आनी हें येवन हें मिड डे मील चलोवपाचें आसा. सो म्हाका एकूच मिनिस्टर, मुख्यमंत्र्या कडल्यान अश्युरन्स जाय की ही आमची जी बायलां हीच करतली की अक्षय पात्रा फावंडेशन करतली? आमची आतां बायलां पळय, हय, जी आमचे आतां प्रायम मिनिस्टर मोदीजीन ही 8 मार्चाक इंटरनॅशनल वुमेन डे सुरू केली, कदाचित तेच्या तकलेन तें आसतलें, भुरग्यांक मालनरीश हेल्पूय करपाचो आनी आमच्या बायलांक कितें तरी जॉबूय क्रिएट करपाचो. सो तें इंटेन्शन आसतलें. पूण जर हे अक्षय पात्रा सारकें जर एक व्हडलें ऑर्गनायझेशन येयत जाल्यार ही आमची सगळीं बायलां अनएम्प्लॉयड जाता आनी आमी काय सगळ्यांक काय आमी जॉब दिवंक शकना. आनी तेंच्यांनी बाबा इतकी वर्सां हें करतात. सो ताचेर तुमचें कितें आसा? अक्षय पात्रा फावंडेशनाचेर तुमचें कितें आसा सर हें? स्पीकर सर, तांच्यांनी जो प्रश्न विचारला की आत्तां आसलेले वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप जे मिड डे मील सप्लाय करता, ते सप्लाय करता, तांच्या कोणाचेच मिड डे मील आमी बंद करचे ना. हांव परत एकदां सांगता. फक्त तेंच्यांनी क्वॉलिटी ही मेनटेन करपाक जाय आनी त्या पद्दतीची सर्विसीस तेंच्यांनी दिवपाक जाय. उरता उरलो प्रश्न अक्षय पात्राचो. अक्षय पात्रा ऑन बोर्ड आयला. अक्षय पात्राक जर आमी णवी, धावी, अकरावी, बारावी इन फ्युचर आमी सुरू करपाचें आसा, आजून आमी सुरू करूंक ना. त्या खातीर without disturbing any number of the self help group, उरलेल्यांक in future जर आमी सुरवात केल्या आसत जाल्यार अक्षय पात्रा कडेन आमी टाय अप केला. ताज्या उपरांत इवन दो तांकां इन फ्युचर जर नवीन नंबर सुरू केले जाल्यार ते तांकां दितले किंवा फाल्यां सकाळीं जर आमी म्हटलां की फूल टायम स्कूल केलें, आमी लंच दिवपाचो जर प्रोविजन केलें जाल्यार तें आमी अक्षय पात्राक दिवपाक शकता. आजून आमी अक्षय पात्राक स्पेसिफिकली खंयचेच स्कूल दिवंक ना. तांच्या कडेन फक्त एग्रीमेंट सायन केल्या. अक्षय पात्रा हे 14 राज्यांनी अशा पद्दतीचे मिड डे मील हे ते दितात. तांच्या कडेन daily testing, daily food testing जाता. फूड लॅबान वचून ते क्वॉलिटी मेनटेन करता आनी त्याच पद्दतीचे न्युट्रिशियस व्हॅल्यू त्या मिड डे मिलांत आसचें हे अक्षय पात्रा डे टू डे बेसिसाचेर घेता आनी ते हो बिजनस म्हणून करिना. जर ते भुरग्यांक बरें न्युट्रिशियस फूड मेळचें म्हणून आनीक सीएसआर वेगवेगळ्या देशभरांतल्यान ते घेता आनी हातूंतल्यान घालता. तितक्याच पयशांनी ते एक्ट जायना जाल्यार तितून आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणान घेता. ताज्या खातीरच तांच्या कडेन बाकीच्यो इतर राज्यांनी जे एग्रीमेंट सायन केल्या त्या बेसिसाचेर केल्या. बट हांव परत एकदां रिपीट करता, एक्झिस्टींग जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा हांचे केन्ना केन्ना टेंपररी बंद जाता, परत सुरू जाता, तांचेर येयल्ली कंप्लेन हाज्या रिलेटेड, बट बाकीचे आमकां speaker sir, thank you. Last. मुख्यमंत्र्याचे एकूच आसा म्हजो, सेकंड जालो, तिसरो. विचारा. लास्ट, हय, की thank you जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक तुमी आसात तांकांच कंटिन्यू करतलात. ओके, तिसरो म्हजो एक जो प्रश्न आसा की तुमी जी टेस्ट चॅक करपा जाय. खुबश्या भुरग्यांक कितें आसा, आमी जरी मिड डे मील दिता जाल्यार हांव खुबश्या शाळेंनी गेला, एका मेजर शाळेन गेला, म्हाका नांव सांगपाक नाका, आनी त्या शाळेन अरावंड 800 भुरगीं आसात, 840 भुरगीं आसात. भितरतली 50% भुरगीं ते मिड डे मील खायनातच ना आनी अरावंड 150नी रिस्पॉन्ड करूं ना. आनी तुमी सोशल ऑडीट केल्यात आनी त्या सोशल ऑडिटान कितें सांगलां तुमी, 20 स्कुलां अक्षय पात्रा ना ना, हांव हांव सर येता, सर सर येता हांव. 20 स्कुलांचो तुमी सर्वे केल्यात आनी तुमी सर्वे करतना कदाचित कितें आसतात, भुरग्यांक बी विचारतात. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा, तुमी सगळ्या स्कुलांचे हें करपाचो न्हू, म्हणजे 20 स्कुलाचो न्हू, सगळ्या स्कुलांचो सर्वे करा आनी फॅक्च्युअल सर्वे करा. आनी ही भुरगीं आसतात पांचवे, तांची ना जेवण आवडटा काय ना तें ती आपल्या पॅरंट्सांक सांगतली. सो पॅरंटा कडल्यान तुमी एसेसमेंट घेयात आनी मागीरच तुमी डिसायड करात. कारण पळय, आमचे गोल गोल आमचो कितें आसा, मालनरीश भुरग्यांक हेल्प करपाचो, तेंच्यांनी खावपाचें, सगळें बरोबर आसा. पूण जर ती भुरगीं खायना जाल्यार कित्याक खायनात हें कारणय फायंड आवट करपाचें आमचेंच काम आसा. सो ताच्या खातीर तुमी कितें केलां? सगळ्या स्कुलांचो फॅक्च्युअल तुमी सर्वे करतल्यात विथ इन्क्लुडींग पॅरंट्स, काय तुमी फक्त ते सोशल ऑडिट केला त्याचेरच तुमी वयतले? सोशल ऑडिटान व्हडलेशें कांयच ना. सोशल ऑडिटान नॉर्थ गोवाक तेंच्यांनी सजेस्ट केलां की आपणाक रेट वाडयात, आमचे तेंचो जो पेमेंट आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो तो मातसो टायमार दियात, ही सजेशन्स केल्ली आसा. थोड्यांनी रिस्पॉन्डच करूंक ना. ताचेर सांगात सर. स्पीकर सर, आमी पीटीए कमिटीचो फिडबॅक घेता, आमी टिचरांचो फिडबॅक घेता आनी तेज्या उपरांतूच आमी डिसायड करता. तांच्यांनी जो सांगलो पळय न्ही, सोशल ऑडीट तर आमी टायम टू टायम करता. ओके, आमी according to that 20% of the sample जे आसता पळय न्ही, हे सॅम्पल व्हरूनूय बी ते टेस्ट करता. बट तेंच्यांनी म्हटलां पळय न्ही, हांव स्वता म्हणजे वर्सांतल्यान एक दोनदां तरी डिफरंट स्कुलांत वता आनी टेस्ट करता. ओके, हांवेंनूय एकदां भाजी बरी लागोंक ना पळय न्हू, तेन्ना ती भाजी बरी ना, तिका टेस्ट ना, म्हणजे भितर मिठूय सारकें ना आनी तिकूय सारकें ना, हें हांवें डायरेक्ट सांगलां. आतां त्या हांव तितूर हें करिना, म्हणजे हांव सेफगार्ड करिना खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपाक. जर सारकें ना जाल्यार तें सारकें ना, तेज्यांनी निदान टेस्टय दिवचें, ती क्वॉलिटी आनी तांच्यांनी त्या पद्दतीचें हायजीन सुद्दां तें मेनटेन करचें. ते वाडपाक घालपाक सुद्दां थंय आमी एक जी वेगळी महिला थंय दवरल्या, तिका 1000 रुपया वेगळो पे करता. तेंच्यांनी त्या प्लेटींनी घालून वेवस्थीत दिवचें आनी सगळें मेनटेन करचें. तें गरम आसचें, ते हाडटा ते कंटेनर्स बरे आसचे. आमकां दोन प्रकार आसा. थोडीं भुरगीं जीं आहा पळय न्ही, थोडीं भुरगीं सिटी एरियेंत आसलेलीं भुरगीं हें मिड डे मील खावपाक पळयना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा, ते तांकां तो टेस्ट आवडना किंवा थोड्या जाणांक घरांतल्या वेगवेगळ्या बरे प्रॉडक्ट मेळ्ळ्या कारणान ते खायन दिसना आसतलें. बट ग्रामीण भागांतलीं भुरगीं ही शक्यतो 90% भुरगीं हे सगळें दिल्लो मिड डे मील पुसून खातात एकदम. जाका भूक लागता पळय न्ही तोच खातलो, जो भूक लागत ना, म्हणजे सकाळी हेवी ब्रेकफास्ट केल्लो आहा, परत तेंचे टिफीन वेगळे आसता. ओके, हांवें एकट्याक विचारलेंय बी, म्हणजे हांव मुद्दामून म्हज्या हांव सांखळेंतल्या एका स्कुलांत गेल्लो, तो म्हणालो म्हाका आवडत ना तें, हांव केन्नाच खायना, आपूण घेयत ना म्हणालो, सरळ सांगलें तेणें. हांवें म्हणलें तूं दनपारचें कितें खाता? आपूण कांयच खायना, म्हणजे सकाळ दनपार आपूण सकाळी खावन येता म्हणालो, भरपूर डायरेक्ट दनपारां घरा वता. अशें भुरगे आहा. म्हणून सांगलें, एप्रॉक्सिमेटली ऑन एन एवरेज इस्कॉलांनी 20% भुरगे हे खायना. हांव सांगता तुका, 20% भुरगे खायना. डिफरंट रिजन आसतली, not that only quality आं, डिफरंट रिजन आसूं शकता. स्पीकर सर, जे मुखेलमंत्री आतां सांगलां, I would like to correct you whatever you stated. Number one, हें जें अक्षय पत्र मू जें फावंडेशन अक्षय पात्र. अक्षय पात्र हें पट फावंडेशन अपॉयंट केलें म्हूण सांगलें. आतां स्पीकर सर, मुखेलमंत्री I also so हांवें इस्कला आतां वयता. मुख्यमंत्र्याक उतर दिलें. इस्कला इस्कलांत वयता आनी थिंगा you tasted the food. पूण हें क्वेश्चन हांवें 9D घातलेलें to give me copy of the MOU with regards to Akshaya Patra with why local self women were deprived. हें क्वेश्चन म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाक तिकट लागलें. हें डिसअलाव 27थाक 29थाक आयिल्लें हें क्वेश्चन. आमी एमओयू, एक मिनट, म्हाका खबर कोण ती हें मीठ मीठ सारकें ना तें खबर ना म्हाका, पूण हें क्वेश्चन तिकट लागलें. आतां दुसरें स्पीकर सर, क्वेश्चन केन्ना आयिल्लो? LAQ 9D 29 July 2024. हें हांवें डिटेल मागलेलें about the MOU and what. Answer दिला तुका? आं. काडून ते डिसअलाव डिसअलाव तिकट लागल म्हूण डिसअलाव केलें. हें करीत डिसअलाव केलें तुवें. डिसअलाव करिना रे आमी. कितें यें चोय मरे, डीस केलें ना म्हणजे आनी कितें? I read it. The details of the MOU signed by government with based Akshaya Patra for the supply of mid day meal to schools along with copy of MOU you have sign. हें कित्याक तिकट लागलें? आतां स्पीकर सर, जे you आतां पयलें तुवें स्टेटमेंट केलो की FDA officials also are part of it. हांवें हेल्था हो प्रश्न घातलो स्पीकर, होच जेन्ना मुखेलमंत्री सांगता कितें सांगलां? Here the हेल्था हांवें जे क्वेश्चन विचारलें की they are saying their reply, I had asked the details of persons, official name, qualification, appointment, who are appointed by the FDA to check the quality of midday meal. Answer येला, nutritional value is not assessed by the director. The details nutritional value was sought from directorate, who have replied as nil. Nutritional value of midday meal is not checked by the directorate. This is the answer of FDA. So you are saying on one side Check and I tell you. No, you are just now saying FDA checks, and now your health department ministry says that FDA doesn't check. Speaker sir, yeah, I want to just reading his question. जेन्ना आमी चोयलें हिंगा of 1252 schools, basically you have done audit of 40 schools. That's for the reply, not 20. This is 3%. 3% of this thing. आतां because you have said, आतां just now you are saying PTA तुमी कॉन्फिडन्सान घेतले म्हणून. Currently they are not taken into confidence. Under the NEP, आयक, under the NEP, PTA role is very critical with NEP. Speaker sir, will you प्रश्न पड आहा, एफडीए चॅक कोतले स्टँडर्ड कित्याक रिप्लाय हेल्थ मिनिस्टरान they don't check. दुसरें, हो रिप्लाय जो अक्षय पात्रा तुवें केला तें मुगे क्वेश्चन कित्याक डिजलाव केलें. आनी तिसरें स्पीकर सर, हें पीटीए घेवन एनईपी अंडर आज very important, NEP under whether they will be taken into confidence, if taken, what is the scope and consultation and the involvement of the PTA, to how much can they get? Speaker sir, खंयचो क्वेश्चन डिसएलाव म्हणटा पळय न्ही, तो हांवें सेक्रेटरीक सांगला म्हाका क्वेश्चन दी, हांव पळयता घे, घे. खंयचो केला तो. घे. तुका हांव एफडीएच्या रिपोर्टाची कॉपी जी आहा पळय न्हू रे, ती दिता. कदाचित तो क्वेश्चन आन्सर करता आसतना वेगळ्या कोणी तरी केला. FDA says there is no I check trace. With FDA, सांगलें मरे तुका They हांवें. are not part of it. I check with the FDA. हांवें तुका सांगलें, हांवें तुका check. Copy दिता म्हणून सांगलें. आनी क्वेश्चन कित्याक डिसअलाव केलें? स्पीकर सर, हांवें सांगलें म्हाका सेक्रेटरीक पयलीं दिवन एक क्वेश्चन, ताज्या उपरांतूच सांगूंक शकतलो हांव कित्याक डिसअलाव केला तो. म्हाका खबर ना तेणी तेचता रेज करूंक जाय. खरो म्हणजे आतां रेज करपाक जाय. अरे, this is relating to the same thing. Sir, okay, anyhow, but तरी सुद्दां सांगता, डिसअलाव केला सर जाल्यार जे दिसा स्पीकर सर, हें डिसअलाव पयरूय केलें दोन तीन. स्पीकर सर, 29ताक तेणी डिसअलाव केला जाल्यार रेज करपाक जाय आशिल्लो. अप्रेंटिसाचे आजूय क्वेश्चन आहा थिंगा. Speaker sir, ए आनी एक बी minute. Disallow कोताय, हें कितें स्पीकर सर, तिकट स्पीकर सर, तो जे एप्रेंटीस जावचें सांगता पळय न्हू. क्वेश्चनूच डिसअलाव केला. I'll check with my department आनी सांगता. Tell them to give us answers. Speaker sir, आनी पीटीएचेर सांग तेंकां कितको कॉन्फिडन्सा घेता. पीटीएक आमी 100% कॉन्फिडन्सान घेता. बऱ्याचशा हायस्कुलांतल्या पीटीएनी स्वता मिड डे मील चलोवपाक घेतलां. पयलें तुका कळपाक जाय, खंयच्याय पीटीएक हायस्कुलांतल्या, गव्हर्मेंट आसत किंवा गव्हर्मेंट एडेड आसत, तांकां रायट आसा, तांच्यांनी directly mid day meal quality सारकी ना म्हणून कंप्लेन दिवं येता. एका मिड डे म्हणजे पीटीएच्या कमिटीच्या कंप्लेनीचेर आमी मिड डे मील बंद करूं शकता कोणायचें. म्हणून सांगलें हांवें तुका, तूं जें सांगता पळय न्ही कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून, आमी 100% कॉन्फिडन्सान घेता. Scope, scope, what is their scope? त्यांचो पयलो स्कोप, तेंच्यांनी तरी येवन आमच्या रिपोर्टाच्या प्रमाणे तेंच्यांनी पयलीं येवन टेस्ट करपाक जाय. तेंच्यांनी स्वता हें आहा पळय न्ही रे, तांच्यांनी टेस्ट करपाची गरज आहा. दुसरें स्पीकर सर, हांव ताका कळपाक जाय म्हूण सांगता, पीटीएच्या प्रेजिडेंट किंवा कोण तरी मेंबर तांच्या बिलाचेर सायन करपाची आसता. तांच्या बिलाचेर जर सायन करिना जाल्यार मिड डे त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर मिड डे मील आमी बील पास करिना. I will bring some cases to you which the PTA are not Yes, taken into Shri Vijay confidence. I will hand Sardesai. it over to you. हे पळय, तूं जी सांगता केसीस जर आसत न्हू रे, जाल्यार ते पीटीए they are, म्हणजे तांकां ते वचून थंयसर जे चॅक करपाक जाय, सायन करपाक जाय, ते करिना आसतले. म्हणजे त्या हेड मास्टर न्ही रे, शेवटी शेवटी एडेड स्कुला इतकी आसा, तो हेड मास्टर आनी पीटीए ह्या दोगांच्या मदीं, म्हणजे ते जे पीटीए आहा पळय न्हू, तेंच्यांनी खरें चॅक करपाक जाय, तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. खंयच्याय स्कुलाचें आसूं, कोण कॉन्फिडन्सान घेयना. एडेड स्कुलां आसा थंय गव्हर्मेंट डायरेक्ट इनवॉल्व ना. एडेड स्कुलाचो कोण तरी प्रिन्सिपल आसतलो आनी पीटीएचो प्रेसिडेंट आसतलो. No, no. Now, because Shri Vijay of Sardesai. NEP, because of NEP Mr. now, their role comes more critical. Opposition leader, in NEP. Answer, अजूनय answer आमी दिले सांगता, आमी ताका केन्ना श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir. तूं विचार. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत ताणें म्हणलां की government expect self help groups basically to have tasty and hygienic food, म्हळ्यार क्वॉलिटी आसची आनी हायजीन आसचें. आनीक सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें एक्सपेक्टेशन तुजे कडेन कितें आहा की तूं तें पेमेंट टायमान क्लियर करचें आनी इन्फ्लेशनाची रेट जी जाता तातूंत तुवें तांकां कितें तरी दिलासा दिवचो. स्पीकर सर, जे भशेन म्हजे कडेन फिगर आहा, 22-23आची तुवें ह्या दिसांनीच 2 कोटी 41 लाख फारीक केल्ले आहा. पूण स्पीकर सर, ह्या लास्ट फायनान्शियल इयराचे 23-24 already 2 crore 86 lakhs pending जाले. तुवें क्लियर केल्या 2.41, पूण 2.86 आतां पेंडींग आसात. सेकंड स्पीकर सर, सो म्हजो एक क्लियर आनी स्पेसिफीक डिमांड आहा की you clear their bills on quarterly basis. वर्सा वर्सा रावन कितें तांच्यान तें परवडना तांकां. दुसरें म्हणल्यार तूं एक एन्युअल इन्क्रिमेंट दी तांकां, कित्याक इन्फ्लेशन रेट वाडत आहा, सगळी भाजी बिजी म्हारग जायत आहा. सो तांणी तें फॅक्टर कशें करप म्हणटकर ती लो क्वॉलिटी जाता. सो तुवें तांकां इन्फ्लेशन बीट करपा खातीर तांकां एक एन्युअल इन्क्रिमेंट दिवचो, तो एक एन्युअल इन्क्रिमेंट फिक्स करचो आनी दिवचो. आनी तिसरें, आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप बरे आहा जाल्यार तांकां एनरोल करचें. स्पीकर सर, आमदार बाब विजय सरदेसायान जो प्रश्न विचारला तेजेर सांगता आसतना, it is actually Government of इंडियाची स्कीम which is 60-40 चलताली पयलीं. 60% पयशे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान येताले, 40% पयशे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा घालताले. ही स्कीम इतर राज्यांनी ह्याच पद्दतीत चलता, but comparison with the other state आतां हिजो पोर्शन जो आहा पळय न्ही, 52 गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जाला आनी 48 गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जाला. म्हणजे हितूंतले पयशे जे आमी वाडयत वाडयत जे व्हेल्या पळय न्ही, ते आमी 52%चेर पावल्या. पयलीं आमी 40 आशिल्ले. आमी तांकां तुवें म्हटलां तसो इन्फ्लेशन रेट वाडटा तशे पयशे वाडोवन दिल्या, that is one. आनी आमी तेजो एवरी इयर तेजो आमी विचारूय करता आनी ते पयशे वाडयता. दुसरी गजाल, तुवें जे डिले जाता म्हणून सांगलो पळय न्ही, it is delay is not only from the government side. Delay तांची बिलां पीटीएच्या चेअरमॅनान आनी हेडमास्टरान जर सायन करून धाडिना जाल्यार एरिया कडल्यान ती आमच्या कडेन पावना. ती टायम टू टायम तेंच्यांनी धाडची पडटा. बट हय, ती क्वॉर्टरली तांकां मेळना, एक एकदां 6 म्हयने किंवा एक एकदां चड तेंप वयता. कारणां वेगवेगळीं आसा. ताच्या खातीर हांव युनिफॉर्म सिस्टम काडपाक लायता. क्वॉर्टरली सिस्टमान. युनिफॉर्म सिस्टम काडपाक लायता. तेंच्यांनी बील डायरेक्टली एरियान चॅक करून अपलोड करचें, कारण आमकां पयशे दिवपाक कांयच हरकत ना. पयशे ना म्हणून हो प्रॉब्लेम न्ही. सिस्टम जाग्यार म्हणजे तें बील रेगुलर येयना आनी जाता कितें, एका हायस्कुलाचें जर बील येवंक ना जाल्यार एडीआय उरलेलीं बिलां आमकां धाडिना म्हणून तेंची बिलां 6-6 म्हयने एडीआयच्या ऑफिसानूच उरता. बट जेचो कोणाचो ज्या इस्कॉलाचो प्रॉब्लेम आहा, आतां अपोजिशन लिडरान सांगला त्या प्रमाणे तेज्या पीटीए कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणून, जाल्यार एखादें इस्कॉल तेंचें जर सांडटा आसत जाल्यार बाकीच्या इस्कॉलांक तो प्रॉब्लेम जाता. तो जावचो न्ही म्हणून तांकां आमी एक ऑनलायन सिस्टम डेवलप करून घेता की तेंच्यांनी बिलां डायरेक्टली करेक्शन करून ती अपलोड करची. डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनांतलो जो आमचो एसिस्टंट डायरेक्टर पळयता, तेणी चॅक करची. जेचे बील येयल्लें आसतलें ताका क्वॉर्टरली पेमेंटाची आमी वेवस्था करता. श्री प्रवीण शेट. स्पीकर सर, जे मिड डे मील प्रोवायड करता आनी जी मेड थंय जी सप्लाय करता, जे मेड तेका हायजेनीक कंडिशन दवरप ही सुद्दां सप्लायराची बी जबाबदारी आसतली. सरकारान आमकां, स्पीकर सर, जो पर्यंत आमकां खबर आसा की जो मिड डे मील दिता त्या मेड कोण ती सर्व करपाक येता तिका फक्त 1000 रुपया पर मंथ मेळटा. पण स्पीकर सर, म्हाजें सजेशन अशें आहा की जशी शाळेन भुरगीं आसा, नंबर ऑफ स्टुडंट्स जितली जास्त आसा त्या पद्दतीन ती वाडोवप अशें म्हाका स्पीकर सर सांगन दिसता. कांय तेंपा पयलीं एज्युकेशन डायरेक्टरान हे पयशे वाडयतले अशें सांगलेलें बी, पण आमच्या सारक्या एखाद्या विठ्ठल रखुमाई शाळेन, ज्या शाळेन 304 भुरगीं आहा, ताकाय बी 1 हजार रुपया मेळटा आनी 25 भुरगीं आसलेल्या शाळेंतल्या मेटाक 1 हजार रुपया मेळटा. हें मातशें खंय तरी चेंजीस जावपाक जाय स्पीकर सर, अशें म्हाका सांगन दिसता. आमदार प्रेमेंद शेट हांच्यांनी विशय जो सांगला पळय न्ही, म्हणजे एक्चुली आमी जी मिड डे मील सर्व करता ती आमची जी थंयसर जी महिला भगिनी येता तिका 1000 रुपया पेमेंट करता, विशय बरोबर आहा. बट ती चड भुरगीं आसत जाल्यार तिका चड वेळ लागता. मागीर ती 2 वरां, 2.5 वरां त्या त्यो प्लेटी मागीर क्लीन करून तो डबो दिवप ह्या विशयाचेर आसता. त्या खातीरच म्हणजे आमी विचार करता आनी कशा पद्दतीन डिस्ट्रिब्युशन करप किंवा कशा पद्दतीन तें एकदां ठरयता आनी मागीर दिता. स्पीकर सर, 9D, आमी 9D question आमकां मेळुंकूच नासलेलो. आमी 29 probably only A B C is included, may be disallowed legislature ना तुमच्या कडल्यान. डिसअलाउड 9D म्हणून जाला, तेजो ए बी सी आन्सर केले आमी. तुमी तो चवथो क्वेश्चन म्हणून धाडूंक नासतलो. सिस्टमाचेर चॅक कर, 9D डिसअलाव म्हणून दाखयता अजून. तुमी हांगासल्यानूच धाडला जे जाला कितें सांगता तुका हांव. ए बी सी हे तीन क्वेश्चन लेजिस्लेचरान डिपार्टमेंटाक धाडल्या. ए बी सी तिनूय same question sir. लेजिस्लेचरान आन्सर केला. Speaker sir, speaker sir, हे तुमच्या answer बी कडल्यान लेजिस्लेचरांतल्यान 9D थंय वचूंक ना. See, this is त्या खातीर. Legislative affair people. चार क्वेश्चन नंबर 2, श्री दिगंबर कामत. ते आन्सर मातशें दी म्हाका मागीर. ए, बे, भरपूर जाला आसा 2. I may be permitted to ask that question, LAQ 2B. 2B. Our Answer as per क्वेश्चनाचो loaded on the side of the assembly. Main question थंय आहा. स्पीकर सर, आज सध्या सगळे गोंयभर अंडरग्रावंड केबलिंग घालतात. कन्सेप्ट बरो की एक इम्प्रेशन आसता की अंडरग्रावंड केबलिंग घालें जाल्यार फॉल्ट कमी जाता आनी पावराची क्वॉलिटी बरी आसता, पावर रेगुलर मेळटा. पूण हांवें एक प्रश्न विचारलो स्पीकर सर की मडगांव कॉन्स्टिट्युयन्सीक कितले फॉल्ट जाल्या फ्रॉम 2023? म्हाका रिप्लाय मेळिल्लो आसा की 7/4/2023 थंयच्यान 16/7/2024 पर्यंत 94 केबल फॉल्ट्स जाल्यात. कितले रिपेर केले म्हणल्यार तातूंतले 17 सुमार रिपेर केल्या. म्हणजे 77 केबल फॉल्ट्स हे आज पर्यंत काडनासतना उरल्यात. म्हाका एकच विचारपाक जाय, इतले फॉल्ट कित्या खातीर जातात बेजिकली एक, आनी हे फॉल्ट एवॉयड करपाक जाता काय कितें? कारण म्हज्या लक्षांत आतां खूब फावटी कितें जाता स्पिकर सर, कोण तरी एक्सकवेशन करता, सिवरेजाचे पायप घालपाक एक्सकवेशन करता, जेसीबी घालता आनी तो जेसीबी घालून एक्सकवेट करता आसतना केबल बी सगळें काडटा. Will minister talk to these departments किंवा तांचे डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन तांचे प्रायर परमिशन खंय केबल आसा जाल्यार पळोवप, चॅक करपाक जाय. आनी हें डेली जाता. खंयचें खंयचेंय केबल तुट्टा म्हणटा ते, आनी मशीन घालें आनी तोडलें म्हणटात. मातशें will minister tell me, first question sir. Swathi महाशय, हेजे 94 फॉल्ट्स मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीत जाल्या आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे मॅक्झिमम फॉल्ट्स इमिजिएट काडपाचो प्रयत्न जाला. आनी हे सगळे जे फॉल्ट काडटा आसतना आमकां प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर्सांक घेवन हे फॉल्ट काडचे पडले. हांव काडपाचो उलयना, फॉल्ट्स एवॉयड करपाक जाता काय तुज्यान? जे पळय आतां मशीन घालून ते केबल उडयतात. आज पर्यंत कोणीच ही जी लायन आसता ती लायन करेक्ट वे मार्कींग करपा खातीर कोणीच प्रयत्न करूं नाशिल्लो. तो चालू केला आमी. म्हणजे लायन घातले नंतर ती खंयच्या सायडीन आसा, उजव्या सायडीन आसा रस्त्याच्या काय दाव्या सायडीन आसा, तें मार्कींग आमचें चालू जालां. आनी त्या प्रमाणे तें मार्कींग वॉटर सप्लाय पायपलायन जे आसा तें मार्कींग, आनी त्या नंतर सिवरेज, आनी ह्याचे शिवाय बाकीचे जे कितें खंडा बी हे सगळे हेचेर तांकां जी एनओसी दिता बाकीच्या खंडाची ती आयदर पीडब्ल्यूडी रस्त्या वयल्यान दिता किंवा इतर दुसरे डिपार्टमेंट दिता. आनी त्या खातीर एक सामंजस्यपणान हें सगळें करपाची आवश्यकता आसा. हे केबल वर्क, अंडरग्रावंड केबलिंग हें मोठ्या प्रमाणांत चल्ल्या कारणान हें सगळें करपाक जाय. आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न दोनूय डिपार्टमेंट एकठांय जावन हें काम करपाची आवश्यकता आसा आनी तें आमी करतले. सर, दुसरो प्रश्न आहा, तो म्हणटा की मार्कींग करतले, कन्सेप्ट बरो आहा मार्कींग कर, पूण म्हाका इमिजिएट सद्या खंय घालता पळय एटलिस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची एनओसी घेवन तांचो कोणी जाल्यार एक लायन हेल्प लायनमॅन कोणी तरी थंय आसपाक जाय न्ही, खंयटा आसना मागीर ताका तांकां एटलिस्ट कळटा न्ही केबल खंय आहा कितें आसा, तें कांयच खबर ना जाल्यार ते केबल उडयतात. हें मातशें मिनिस्टरान सांगचें किंवा इन्स्ट्रक्शन दिवचें. दुसरें बरोबर आसा, तो रस्तो आसता तो पीडब्ल्यूडीचो आसा. एक्चुअली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जर काम करता जाल्यार तांचे एनओसी आमकां लागता. आज पर्यंत तशें जावना, पूण अंडरग्रावंड केबलिंग घालता म्हणून जे बाब आमदार उलयता तें बरोबर आसा आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. दुसरो पण स्पिकर सर, एक ताणें म्हणलां की आमी हांवें डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हणिल्लें की लोकांचें कितें जाता, लोक म्हणटा अंडरग्रावंड केबलिंग घालें, फॉल्ट जातकीर आमी तांकां काळखांक दवरना, आमी तांकां इमिजिएटली ओवरहेड कनेक्ट करून दितात, पूण केबल फॉल्ट काडपाक खूब तेंप जाता. Can government make a mechanism? मागीर आतां ताणें काल एक बरी गजाल, काल एक आनी एक नवें मशीन आयलां आनी that could help in detecting the fault. पूण फॉल्ट काडपाक ते डिपार्टमेंटली काडपाक तांचे कडेन जायना, कारण तांचे कडेन जॉयंट्साचें येना आनी कितें ना, एस्टिमेट कर, अप्रुवल घे. Can they empanel some contractor, एक दोग जाण कॉन्ट्रॅक्टर लोकल लेवलाचेर एम्पॅनल करून बाबा फॉल्ट जालो की तांणी वचून तो रोखडोच काडलो, can this assurance can be given by the minister? दिमाशय, आज बसून हे कॉन्ट्रॅक्टरूच हें काम करता. आतांच पयरूच आमी फॉल्ट फायंडींग मशीन नवें ऑस्ट्रियन टॅक्नोलॉजी लॉंच केलां आनी हाजे फुडें सादारण 25 किलोमिटराच्या आसपास जर त्या मशिनाक खंयी फॉल्ट सापडलो जाल्यार म्हाका दिसता इमिजिएट काम करपाक जातलें. आतां जे जॉयंट आसता it is a specialised job, त्या खातीर आजून बसून आमच्या डिपार्टमेंटान तशे मनीस आमी तयार करूं ना, पूण आमी ऑलरेडी उलयल्या की आमच्या डिपार्टमेंटांतूय इन फ्युचर अशें एक टीम तयार करप की हे सगळे डिपार्टमेंट वायज आनी प्लस कॉन्ट्रॅक्टर वायज काम करपाचें आनी बेगिनात बेगीन हो फॉल्ट रिपेर करून लोकांक लायट दिवपाची. स्पिकर सर, म्हजो प्रश्न स्पेसिफीक आसा, तो मातसो डायवर्ट करता. तो म्हणटा डिपार्टमेंटूय करतले, डिपार्टमेंट करता तें बरें आसा, म्हजें ऑब्जेक्शन ना. म्हजें म्हणणें कितें, आतां पळय आतां चवथ आहा, लोक परते परते आनी चवथी पयलीं आपले केबल रिप्लेस करून दी म्हणटा. आतां चवथ आहा, can you give me specific assurance की चवथीच्या पयलीं हे सगळें रिपेर करता म्हणून? चवथ आहा सप्टेंबरा, म्हाका स्पेसिफीक एश्योरन्स दिता कोण कॉन्ट्रॅक्टर काडा मरे कोणी आउटसोर्स, तुमचे कितले बरे कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोणाकय सांगलें जाल्यार स्पिकर सर हें फाल्यां मुखार सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी जातलें अंडरग्रावंड केबल घालतकीर. सो एम्पॅनल करून जर कॉन्ट्रॅक्टर दवरले आनी तांकां इमिजिएटली जर काडपाक लायले फॉल्ट जाल्यार it can be faster. तें अशें पयलीं गोंयांत खूब कमी हें आसा. एक आसा consistent infra power private limited, त्यानंतर मेसर्स आदित्य इलेक्ट्रोमॅट सर्वीस, त्यानंतर Prabhu enterprises, Shirvaikar electrical service, safe engineering service, त्यानंतर प्रभू शिरवयकर सेफ, तांकांच म्हणजे 4-5 कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा तांकांच आमी कामां दिता. S P N enterprises, Prabhu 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 चवथी पयलीं काडटा सगळे कॉमन कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, मॅक्झिमम 6 कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, तांकां आमी ज्या ज्या कडेन जाय त्या त्या कडेन एंगेज करता आनी येदा कदाचीत अजून जर मडगांव कितें उरलां जाल्यार तेंय कंप्लीट करता आनी ताजो जो प्रॉब्लेम आसा बाय से चतुर्थी तोच ताजो बाकीच्या मतदारसंघात सुद्दां जे अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जालां तांचोय जर प्रॉब्लेम आसा चवथ पर्यंत. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, this is a very good point. कित्याक जाण तूं ते फॉल्ट जाताय ते जो तर सारकें कोणाय आमगे केबलिंग आहा सो ते आयडेंटिफाय करून आमकां जायना जाच्या that you have to see that while laying the cable. आनी एक वस्त, while laying the cable will the department have a proper plan which side it is laid and keep one in the department, one in this. Only this thing I want from the minister assurance that he will take precautions. नाजाल्यार एवरी टायम ते रिपीट जायता. आमगे हावजींग बोर्डान केबलिंग आहा, राय केबलिंग आहा, केबल फोडटाय. So this not to happen, I want an मातशें assurance from the minister that he will incorporate it in the next works. First, whether the fault that why it is happening, and second, what is the procedure he will do? Line out B mark करतो काय म्हण, प्लॅनाची घातलो काय म्हण. Oh, they are already assured in the house that we are marking this on the proper way. हें हांवें सांगलां आनी ताजो जे ड्रॉविंग्स आसा ती पब्लिकाक जाय जाल्यार पळोवपाक मेळटली. प्रत्येक division wise it will be there. कारण ही गोश्टी सुरवात जाल्ली आसा आनी जो पर्यंत हें सारकें करना जाल्यार हेच्या फुडें मेळत तो मनीस येवन तें खणून उडयतलो. दुसरी गजाल आसा की मडगांव ह्याच हेतून जवळ जवळ 303 किलोमिटर LT cable आसा आनी सादारण 114 किलोमिटर 11 kV आनी 41 किलोमिटर 33 kV आसा. आतां हे वेगळे वेगळे म्हणजे जेन्ना हांव हें सांगता कित्याक मडगांव म्हणून सांगना, वेगळे वेगळे केबल्स आसा त्या खातीर वेगळे वेगळे मार्किंगूय आमी करपाक जाय आनी तेंय आमी करतले. श्री रुद्र फर्नांडीस. बरें बरें मिशन आमच्या ऑनरेबल सी एमान तशेंच आमच्या मिनिस्टरान हाडलेलें आहा अंडरग्रावंड फॉल्ट काडपाक स्कॅनिंग मिशीन हांवें बऱ्यांतले बरी गोश्ट जावन आसा. मात इम्पॉर्टंट कितें आहा स्पिकर सर, फाटल्या दिसांनी आमच्या थिंगा असोच केबल कट जालो. जेसीबी जे पायप लायनीचें काम करताले तेन्ना केबल कट जालो आनी हे केबल कट करपाक कितें जालें, आमकां गोंयान तसले एक्सपर्ट ना ते जॉयंट मारपाक हे केबल, आनी 2 दीस लागले कर्नाटकाक सान हे हाडपाक एक्सपर्ट मनीस. आनी अशें जावंक उपकारना. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ही टीम आदींच रेडी करून दवरपाची, कित्याक आतां अशें असले फॉल्ट खूब येतले, कित्याक ही केबल अंडरग्रावंड नेवच घातलेलो आहा आनी हे प्रॉब्लम अशे फुडें सॉल्व जातलेच. ते बऱ्यांतलें बरें काम केल्लें आहा, ताका लागून मागता बेगीच्या बेगी असले मनीस रेडी दवरचे आनी गोंयचेच तर मनीस आसत जाल्यार आनीक बरें. Thank you speaker sir. Shri Shankar Bamonkar. Speaker sir, आमचे सिनियर कलीग बाब दिगंबर बाबान जे कॉलिंग आमचे क्वेश्चन घातलेले आसा, हांव फक्त मिनिस्टराक इतलेंच सांगपाक सोदता, हे जे अंडरग्रावंड केबलिंग सगळे कडेन जे घातलेले आसा आमच्या भागान जाल्लेले आसा अंडरग्रावंड केबलिंग, बट एकूच इश्यू जो आसा तो जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलरेडी घातला, बट जी दुसरी प्रायवेट कंपनीज येता जे आपले गॅस पायपलायन घालपाक लागून आतां डिगींग चालू आसा, मागीर तशेंच बाकीचे प्रायवेट सेक्टर हांव तेंची नांवां घेयनासतना तुमकां सांगता. अशेंच फाटल्या दिसांनी आमचे वास्को जे पायपलायन घालपाक येयल्ले गॅस पायपलायन, थंयसर आमचो इलेक्ट्रिसिटी केबल तेंच्यांनी तोडून उडयलो आनी 6 दीस लायट नासली मोर्मागोवा आख्खी. तेजेर मागीर तुमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कंप्लेन फायल केली, क्रिमिनल कंप्लेन फायल पुलीस स्टेशनाचेर जालेली आनी तो जो डॅमेज जाल्लो तो सगळे रिकवरी आमी तेंचे कडसून प्रायवेट कंपनी कडसून करून घेतले म्हणून आनी एस्टिमेट धाडलेलो तांकां अरावंड 20 to 25 लॅक्साचो कितें हे रिकवरी करतले. हे रिकवरी तेंचे कडसून जाला काय ना हो म्हाका तुमचे कडसून आन्सर जाव मिनिस्टर. ते मातशें हो पर्टिक्युलर क्वेश्चन मडगांवचो आसा, तरी आसतना ताका आन्सर जाय जाल्यार पर्सनल लेवला हांव आन्सर दिवंक शकता. Recovery, about recovery, about NOC, he NOC जी आसा गॅस पायपलायना, ती आमी दिना किंवा पीडब्ल्यूडी दिना, ती कलेक्टर ऑफीस दिता. पीडब्ल्यूडीन दिल्ली जाल्यार ह्यो गोश्टी आमकां कळटल्यो आशिल्ल्यो, पूण कलेक्टर आवट एंड आवट he NOC दिल्ल्या कारणान पीडब्ल्यूडी आनी आमी ह्या विशीं कांयच खबर नाशिल्ल्या कारणान ह्यो गोश्टी जाता. मान्य ताचें. हाजे फुडें we will also write a letter to the collector in consultation with PWD and power department, NOC to be release to other हे. प्रश्न मडगांव मडगांव पुरतो आसा. मडगांवचो. प्रश्न ओवरऑल. मडगांवच्या संबंदात ते मडगांव स्पीकर सर. गिरीश बाब. ओवरऑल आसा प्रश्न स्पीकर सर. स्पेसिफिकली सांगपाक सोदता, कारण आमच्या हितून अंडरग्रावंड केबलिंग जाला. प्रॉब्लेम एक स्पीकर सर जाता, तो म्हणजे जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करता जेन्ना रिस्टेटमेंट परत रस्तो दुरुस्ती आसा ताका डिले जाता. ते स्पीकर सर, म्हाका दिसता डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हें जावपा जाय. एक वर्स, देड वर्स, 2 वर्सां लोकांक खूब प्रॉब्लेम. आतां आमच्या हितून बांबोलीम गांवांत, ओल्ड बांबोलीम, अजून पर्यंत रिस्टेटमेंट जावंक ना. प्रश्न प्रश्न ना. कितें? प्रश्न कितें आसा स्पीकर सर, की डिपार्टमेंट जो पावर डिपार्टमेंट आसा तेन्नाच म्हटल्यार जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करता तेन्नाच रिस्टेटमेंटाचें जें काम आसा तेंय पास करून हाडपा जाय आनी तें जालें म्हणटकूच रिस्टेट जो अंडरग्रावंड केबलिंग आसा ती सुरवात करपा जाय. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता लोकांक जो त्रास जाता, एक एक वर्स स्पीकर सर सामके रस्ते. प्रश्न प्रश्न तुमकां प्रश्न आसा कितें की अपेक्षित नॅरो कितें? रोड्स, आतां एक नॅरो रोड आसा दुसरो आनी दुसरें रिस्टेटमेंट आसा ते बेगान जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टरान तेजी दखल घेवची. फुडें जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जातली, रिस्टेटमेंट टायमार जावपाची. तुका कितें अपेक्षीत आसा? अपेक्षीत स्पीकर सर, अपेक्षीत हेंच आसा की अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जाली थ्रू पावर डिपार्टमेंट, तेंच्यांनी रिस्टेटमेंट आसा तो टायमली करून घेवपाक जाय. येस, श्री युरी आलेमांव. Because हो प्रश्न जेन्ना आमी आचताले, basically it is about Margao, so I will stick to Margao only. आतां तुगे transformer to transformer, whatever is the HT line, you all rectify the fault. Basically the main problem is the LT line. आनी जो सर्वीस कनेक्शन एच टी एक you all use 240 square mm of wire of KEI or Polycab armoured cable. तो तोच मागीर तुमी जो सर्वीस कनेक्शना पडोयताय, what honourable MLA was saying, because there was no machine and fault could not be detected, you all replaced that. And it is about 350 rupees per meter for that 25 to 50 square mm cable. आतां, can you explain to us, you have spent 3 crores, the machine is required. I believe that it is required in north and south. But ये जो फॉल्ट पडटा तुम सर्वीस केबल पड हे कोताले, रिप्लेस कोताले, now with this you all will directly identify the joint and cable पड रिप्लेस कोता, तो डिस्पेस जातलो. साडे तीन कितलो डिस्पेस जाला पर्टिक्युलरली मडगांव हे केबल रिप्लेस करपाक, service cable? Display means what? What exactly you What want? You want, you you want I the amount want- which is spent by the department or you I want want the lengthwise? Specifically of that service cable. That is what according to you your want, the department. Length or amount? The length or amount, whatever, tell it to me. Yes, sir. Exact amount. Amount into length मेळटा न्हू. साडे तिनशे average price per meter. I ते can divide केल्यार understand मेळटलें what length. Exactly you want. You want a length in kilometer You or you give, want you tell me the amount? Amount. I will tell you the length then. You give me, tell me the amount. I can tell you whatever you want. सांग मरे amount, Tell me amount. What- सांग amount. Where exactly you want amount? In Margao, सगळे No, कडेन no, service you cable tell me the पडटा. Point. I have given the list of the point. No, What you have exactly not want? Given amount I will nothing. Give ah. You full, full दिता मरे तुका. कितें जाय तें. Specific Speaker sir, कितें आसा आनी स्पीकर सर? खंय तरी फूल दिल तो एक गोश्ट I am सांगपा जाय. टॉकिंग, सगळे- I am I talking cannot add specifically about all the this amount and of give him service amount. Cable. See, there, I got full, I will place on the floor wastage of time. कारण 96 हें आसा ताजें amount आसा हांगा. सो स्पेसिफिकली ताका सर्वीस कितें जाय? केबलाचे इंचा तुका मेन केबला इंचा ना. हांव पळय दिता न्ही, तूं पळय Yes, जाल्यार. Next question, Shri Premen Shet. बरें बरें, हे आत हे साडे तिनशे Next रुपया question, पर Shri I Premen know Shet. What you want. Yeah. You Yes, sir. Ask, I give may me be permitted to ask specific. I question can't number add now. 3A. I don't have anything to add all this. I don't have anything, so I will place on the floor of the house. ना ना ना. हा, Okay, you टेबलाचेर place. Place करात, प्लेस करात. श्री प्रेमेन Sir. Shet. Speaker sir, question number 3A. मुख्यमंत्री, sorry, speaker sir. answer as per computer sheet. Speaker sir, हो प्रश्न आसलो आमचो विठ्ठल रखुमाई प्राथमीक शाळा जी कारापूर सर्वण ह्या गांवांत आसा. हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता की गेल्याच वर्सा ही शाळा आमकां रिनोवेट करून एक ग्रीन शाळा जी गोंयान एक प्रामुख्यान दाखयणा सारकी अशी शाळा आसा. स्पीकर सर, ह्या शाळेन 32 रूम आहा, वर्ग आनी बाकीचे रूम धरून 32 रूम आहा, 21 टॉयलेट्स आहा आनी ह्या शाळेन 304 भुरगीं शिक्षण घेता. स्पीकर सर, म्हाजो प्रश्न सरकाराक असो आसलो की ह्या शाळेक लागणारे सेक्युरिटी आनी हावसकिपींग स्टाफ ह्या शाळेक दिला काय ना असो प्रश्न आसलो. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर मेळ्ळा की there is no provision to appoint security staff in government primary schools. Speaker sir, हांव विचारपाक सोदतां मान्य मुख्यमंत्र्यांक, ज्या शाळेंत जी मराठी प्रायमरी शाळा आसा तितून 304 भुरगीं आसा, अशा शाळेक सेक्युरिटी आनी हावसकिपींग स्टाफ, ज्या बिल्डिंगेन 3 फ्लोर आसा, 32 रूम आहा, 21 टॉयलेट आहा, हेजी देखभाल जर करतलो जाल्यार हावसकिपिंगूय तशें जावपाक जाय स्पीकर सर. म्हणून हो प्रश्न काडलेलो आनी मान्य मुख्यमंत्र्यांक मागोवंक सोदता की जो कायदो जर ना, जे आन्सर दिल्ले आहा त्या प्रमाणे कळटा की आमकां खंय तरी सेक्युरिटी स्टाफ आनी हावसकिपींग स्टाफ दिवंक शकना, पण प्रोविजन करचें अशें म्हाजें मत आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, मानादीक आमदार हांच्यांनी आमची विठ्ठल रखुमाई कारापूर शाळा हाजो उल्लेख केलो आनी तेंच्यांनीच सांगलें की पयली ते चवथी आनी आतां तेंच्यांनी प्री प्रायमरी सुरवात केल्या. भितर शाळेंत जवळपास 350 भुरगीं आहा आनी ती सरकारी प्राथमीक शाळा आसा. तिका 32 रूम आहा. दिल्लीत आसलेले शाळेक इतके रूम आसचे ना अशें म्हाका दिसता, कारण जे मॉडल सांगतात हायस्कुलाचे आनी शाळेचे ते प्राथमीक शिक्षण हें मुळाव्या भाशेंत जावचें आनी ताच्या खातीरच अशा पद्दतीचो ग्रीन स्कूल कन्सेप्ट. 32 रूम आहा आनी 21 टॉयलेट आहा. हांव दिल्लीन गेन्ना तेन्ना पळयलें 2 टॉयलेट ना शाळेंनी. ओके, त्या खातीर पयल्यान पयलीं म्हणजे तुवें अभिनंदन केलें डिपार्टमेंटाचें, बरी शाळा बांदला, CCTV परत कॅबीन सगळी वेगवेगळी प्ले रूम तांकां, लायब्ररी इतकें बरें आसा. तूं केन्ना तरी म्हाका दिसता विरोधांतल्या आमदाराकूय व्हरोन म्हणजे जे दिल्ली मॉडल बीन म्हणटा पळय आसा मरे बरें. अरे बस स्पीकर सर, हांगा प्रश्न आसा कारापूर शाळेचो. अरे बस स्पीकर सर, बस स्पीकर सर, बरी गजाल बस म्हणून सांग. बरी गजाल जाल्यार ती तरी वचून पळोवया न्ही. बटन दामला मरे, मागीर उलय मरे तूं. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव मागता की एकदां म्हणजे दिल्ली मॉडल, दिल्ली मॉडल म्हणटा पळय न्हू, तेंच्यांनी आमचे गोंयांत प्राथमीक शाळा कश्यो आसा, थोड्यो उरल्या आसतल्यो, हांव ना म्हणना, 700 शाळा आसल्यो, 700 ताज्या पयलीं म्हणजे 200 250 बंद पडल्यो आनी भितरल्यो आतां थोड्यो रिपेर करपाच्यो उरल्या, 20% रिपेर करपाच्यो उरल्या. हांव सांगता, हांव सांगता राव, ताज्या पयलीं ताज्या प्रश्नाक, अरे ताज्या पयलीं ताज्या प्रश्नाचो उत्तर दिता हांव. स्पीकर सर, ताज्या प्रश्नाचे पयलीं उत्तर दिता हांव. बाब पेमेंट शेड हांच्यांनी विचारला त्या प्रमाणे आमच्या पॉलिसीच्या प्रमाणे खरें आमकां सेक्युरिटी आनी हावसकिपींग स्टाफ हो आजून सुद्दां आमी तसो पॉलिसी प्रमाणे प्रायमरी शाळेक नासलो, प्रायमरी शाळेक आमी दिवंक नासलो, सेक्युरिटी दिवंक नासले आनी हावसकिपिंगूय दिवंक नासलें. बट हावसकिपींग कोण करी? हावसकिपींग तोच हेडमास्टर कोणाक तरी नियर बाय त्या गांवांतल्या एखाद्या महिलेक एपॉयंट करी आनी तिका पर डे बेसिसाचेर तिका पेमेंट दी, अशी स्कीम आसली ती पयलीं. मागीर तिका खंय तरी 8,000 रुपया पयलीं, पयलीं 1,000 रुपया दी, मागीर 2,000 रुपया दी. मागीर आमचें सरकार आयल्या उपरांत तिका हांवें 8 काय 10,000 रुपया, 4,000 रुपया आसले ते वाडयले आमी, वाडोवन आमी ते 8,000 काय कितें तरी केले. हय, कारण ती फक्त जाताली कितें, सकाळी फुडें येवप, क्लीन करप आनी तिणी घरा वचप, ती फूल टायम थंय नासताली. She is not MTS. किंवा ही स्कीम ही पयलीं पासून चलताली. 4,000 रुपया आसले ते 8,000 रुपया केले, 2 वरां तिणी काम करून घरा वचप. बट तुजी शाळा जी आहा पळय न्ही, अशा पद्दतीच्यो जिचो नंबर आमी म्हणटा की सफिशियंट, जेका चड वर्ग आसा, जेचो नंबर चड आसा, हाजो विचार करून ताका चड हावसकिपींग स्टाफ दिवपाची आनी इवन दो थंय CCTV बीन आसा म्हणून थंय सेक्युरिटी बी घालपाची, अश्यो ठरावीक शाळा म्हणजे तालुक्यान म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्यान वेगवेगळ्यो मराठी प्राथमीक शाळा किंवा कोंकणीतली शाळा आसतली, त्या खातीर त्या शाळांक बुस्ट दिवपा खातीर अशा पद्दतीची हांव एक स्कीम जी आहा पळय न्हू, किंवा ताका बेगिनात बेगीन प्रोविजन करून तुका सेक्युरिटी आनी हावस किपिंग हे दोनूय, म्हणजे डायरेक्टरान फाटले फावटी तुवें जेन्ना प्रश्न रेज केल्लो, डायरेक्टरान ऑलरेडी फायल घातल्या. हांवें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिवनूय बी तेज्या फायनान्शियल एप्रुवला खातीर फायल गेल्या. बट एका म्हयन्या भितर आमी ह्या ऑगस्ट म्हयन्या भितर विशय सोंपयता आनी तुका हावस किपिंग आनी सेक्युरिटी कशा पद्दतीन दिवपाची एक पॉलिसी डिजायन करता आनी ती दिता. बट ती शाळा ही मेनटेन करप तशी एकंदर पीटीए आनी तूंय बी इंट्रस्ट घेता. आमच्या जीएसआरसीन खूब बरी शाळा बांदला. परिसरांतले सगळे पेरंट थंय इनवॉल्व जाता. तेजेत फिडींग स्कूल जेंच्यांनी घेतला पळय न्ही, ताका आतां हांव एक कंपल्सरी करता की पांचवेक एडमिशन त्या शाळेंतल्या, म्हणजे 70% भुरग्यांक तरी मिनिमम फिडींग स्कूल म्हणून ज्यांच्यांनी परमिशन पयलीं घेतलां तांच्यांनी तांकां पांचवेक दिवकूच जाय, हें कंपल्सरी करता. म्हणजे लॉंग रन जाल्यार जाता कितें, मागीर आमच्यो अश्यो शाळा ज्यो आहा पळय बंद पडटा. ज्यांच्यांनी ही फिडींग स्कूल म्हणून दाखयला, आपले प्रायमरी फिडींग स्कूल म्हणून ही शाळा दाखयल्या पळय न्ही, तांच्यांनी ताका एडमिशन कंपल्सरी दिवपाक जाय, हें हांव तो एग्रीमेंटूय करून घेता. आनी ही शाळा एक बरी मॉडल स्कूल म्हणून आमकां युरी बीन केन्ना तेवटेन हो, नांव केलां मरे. प्रश्न उरला. स्पीकर सर, स्पीकर सर, राव, राव, करेक्ट एकूच कोता मिनिट, का? एकूच मिनिट. माननीय मुख्यमंत्री, हांव सोंपयता. करेक्ट कोता, करेक्ट कोता. मातशें सोंपयता हांव, मातशें सोंपयता हांव. जो जो राव, मातशें सोंपयता हांव, मातशें सोंपयता. स्पीकर सर, ह्या शाळे बरोबर म्हाजे दुसरे जे हेका एक जोडून प्रश्न आसलो की म्हाज्या मतदारसंघात जे जे राणे मेमोरियल स्कूल हायस्कूल जे गव्हर्मेंट स्कूल आसा आनी तितून सुद्दां 300 पेक्षा जास्त भुरगीं शिक्षण घेता. त्या शाळेन सुद्दां तेजे हायस्कूल जे आसा तितून सुद्दां सेम परिस्थिती आहा, हें हांव सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां. स्पीकर सर, जशें मान्य मंत्र्यान आमकां उतर दिल्लें आसा की ह्या दोनूय स्कुलांनी, ह्या स्कूल आनी ह्या प्रायमरी शाळेन दोनूय हितून स्टाफ दिवचो अशें हांव मागणी करता. तशेंच एखादो क्लार्क एलडीसी जर दिवपाक मेळटा जाल्यार ते सुद्दां दिवचें अशें मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तांचे लेफ्टन जे जे राणे हायस्कूल कुडचिरें हे ऑलमोस्ट बॉर्डरीचेर आसा. ह्या आमच्या government high school, जे जे राणे गव्हर्मेंट हायस्कूल, हातूंतल्यान गोंयांतलीच न्हू, महाराष्ट्रांतलीय भुरगीं येता, म्हणजे शिकपाक तांकां बॉर्डरीचेर थंयसर कमी येता सर. येत न्ही ते? ना, कुडचिऱ्या कमी येता. कुडचिऱ्याचे हे कुडचिरे आहा ते त्या फुडल्या स्कुलान येता, मावळिंग्याच्या येता. हा, जे जे राणेचे येना. बट हे आमी गव्हर्मेंटात सद्या एडमिनिस्ट्रेटर घातला. ना. हे गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेटर घातला. ओके स्पीकर सर, आमी नंबर ऑफ the students हो पळोवन तांकां क्लार्क दिवप, तांकां पिवन दिवप, हें सगळें ठरता. बट तरी सुद्दां आउट ऑफ the वे वचून, म्हणजे अशा पद्दतीचें हायजीन मेनटेन करपा खातीर आमी स्विपर्स आनी सेक्युरिटी जे आहा पळय न्ही, त्या सगळ्या, म्हणजे हांव इन्क्लुडींग ऑल स्कूल हितून दिवपाची एक स्कीम डिसायड करता आनी ताका सगळ्या जाणांक हावस किपिंग सगळ्या स्कुलान दिता. हावस किपिंग म्हणजे इन्क्लुडींग ज्या स्कुलांनी 10 भुरगे सुद्दां जर प्रायमरीचे आसत जाल्यार थंयसर जी आमकां एक हावस किपिंगा खातीर, म्हणजे टॉयलेट क्लिनींग आनी बाकीचें सगळें करपाक जाय पळय न्ही, त्या आमी प्रत्येक स्कुलान आमी एपॉयंट करपाचे रायट सुद्दां जे आसा ते हेड मास्टराक दिवपाचें ठरयलां. कारण तांकां हांगासल्यान दिवप, कारण ते 2 वरां आसा. त्या ती एक स्कीम म्हटल्यार हांवें ती ताका लागून आनी तांकां ऑनरेरियमूय जो दिता पळय न्ही, तो वेवस्थीत ऑनरेरियम दिता. स्पीकर सर, जे जे बाब मंत्रीन, मुखेलमंत्रीन सांगलां, education minister, I was reading the replies. Currently what did you have, you say you have no provision to appoint security guards, you have no provision to appoint housekeeping staff, there is no provision to appoint housekeeping staff, there is no provision to appoint a clerk. आतां एनईपी जें जातलें, it is full day classes. This is very very important that you have to make provision all over, all over all the schools in the states. Because the दुसरें, I was reading your reply, you says file finance काम. As per your reply, a personnel department received the proposal and it is sent to ARD. ARD धाडप म्हळ्यार तें black hole, थिंगान file move जायना. So when will you, is it really with the finance? कित्याक your answer says different. तें date मातशें दिना जाल्यार आमकां केन्ना आहा तें. Please लाडू दिनाका. लाडू दिना. मागीर हें आन्सराचेर चोय. सांगता मरे हांव, सांगता आनी मरे हांव. कितें नेवरी? आतां नेवरी खावपाची जाल्यार आज कितें हाडला? लाडू, पुरणपोळी हाडल्या खंय आज. स्पीकर सर, हांव तें आन्सर करता आसतना ताका क्लियर कट सांगता हांव, एकूच म्हणजे पोस्ट क्रिएशनाक घातलेली ती फायल वेगळी आसा आनी आमी म्हणजे एड्युकेशन डिपार्टमेंटात डिसिजन घेतल्या उपरांत पयली स्कीम कितें आसली, हेड मास्टर डायरेक्टली कोणाक तरी एपॉयंट करी आनी तिका 1000 2000 रुपया दी. आतां ती कितें जाल्ली, मदीं मदीं थोड्योश्यो शाळा बंद पडल्यो, तेंचें कितें करचें अशें वेगवेगळे विशय. पयलीं तर 400 रुपयाच दी म्हयन्याक, फक्त 400 रुपया दी, तिणें येवप सारन मारप. टॉयलेट क्लीन करप आनी वचप, म्हयन्याक 400 रुपया दिताले. बट त्याच खातीर सांगलां हांवें, तेंच कशें आसा इतके कडेन एपॉयंट करप, आमी ते रायट्स हेड मास्टराक दिता आनी तिका वेवस्थीत ऑनरेरियम दिता. आनी त्याच बरोबर तेंय सांगता तुका, म्हणजे थोडीं जाणां जी मिड डे मील दिवपाक येता पळय न्ही, if she is ready to do that work, आमी तिकाय ऑनरेरियम दिवन तिणीच 4 वरां शाळेन रावचें, हाजेय provision. Will you come with a policy? Yeah, we come with the policy. So it will be implemented, yes. Goa centric. Already policy ready केल्या. It is not only So with it will be that. Goa centric. Yes, Shri Goa Nilesh centric. Cabral. केन्ना केन्ना येतली? गोवा सेंट्रीक गव्हर्मेंट स्कुलांतल्या Next सगळ्या question, primary Shri- schools एका सेकंडरी स्कुलाक आसा. Sir, I may be asked 4B. ते Next एक I may be allowed to ask Nilesh Cabral. Appoint करता. एक खूप जालें, मिनिट. खूप जालें. Speaker sir, I may be allowed to be answer question 4B. संबंद आसा. Speaker sir, I may be permitted to ask question Yes. 4B. Yes. 31 Speaker sir, answer as per the computer sheet. Speaker sir, honourable C एमान answer दिल्लें आसा, आन्सर फूल वाचलेलें आहा. हांव ऑनरेबल सी एमाचे नजरेक हाडूंक सोदता की जे क्वेश्चन म्हजें आशिल्लें is whether the post in all engineering colleges list of contractual sorry the list of employees working in aided unaided government engineering colleges under purview director technical education. Speaker sir, म्हजो प्रश्न विचारपाचें कारण हांव आतां सांगता. स्पीकर सर, आमी पळयता की इंजिनियरींग कॉलेज जे आसा हेका अदर दॅन जीईसी दुसऱ्या कॉलेजीन ग्रांट इन एड मेळना म्हणजे टिचरींक, पूण डिप्लोमा कॉलेजीक मेवता. स्पीकर सर, सगळे डिप्लोमा कॉलेजीक. आतां हो प्रश्न कित्याक हांव विचारला स्पीकर सर, प्रश्न आसा की भुरगे जे इंजिनियरींग करूंक सोदता तेजी फी आमची इंजिनियरींग कॉलेज फार्मागुडी 55,000 पर सेमिस्टर घेता, बाकीचे प्रायवेट अनएडेड आसा ताका 1.5 लाख 1,20,000 घेता पर सेमिस्टर. आनी पळोवपाक गेल्यार सर, स्पीकर सर, हे खुबशे पयशे चड जाता. आनी तशेंच आमचे जर पळोवपाक गेल्यार दुसरे जे ग्रॅज्युएशन कॉलेज आसा, बीकॉम बीए, हांकां सगळे एड दिता गव्हर्मेंट टिचरींग, आनी तेंची फी आसा 10,000 8,000. स्पीकर सर, म्हाजी जर 2 भुरगीं आसा इंजिनियरींग करूंक सोदता आनी ती जीईसीन तांकां एडमिशन मेळना, जीईसीन मेळ्ळ्यार 55,000 सेमिस्टर भरूंक पडटा, दोगांचे 1,10,000 सेमिस्टर जाले, प्रायवेटान 2 लाख रुपया जाता. सो स्पीकर सर, हेजे खातीर वेदर गव्हर्मेंट will consider. आनी दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, जे इंजिनियरींग कॉलेजीचे जे भुरग्यांक म्हणजे टिचरी घेतात तांकां जीपीएससी थ्रू घेता, आनी प्रायवेटाचे भितर हांवें पळयलां कॉन्ट्रॅक्च्युअल घेता आनी तांकां एग्जामिनेशन आसा under rule 53(4) 1972 amended in 2014, where or rule residence OM number 10/1 177 personalised dated 24/10/2014, where 15 वर्सां रेजिडन्स मागना. स्पीकर सर, सो ही जी भुरगीं आमच्या गोंयांत शिकता आनी पीएचडी बी केल्ली आसा, कॉम्पिटिशन लेवल आमच्या भुरग्यां भितर आसून तांकां घेवप आनी दुसऱ्या भुरग्यांक बाकीचे स्टेटीन जाल्यार हांव सीएमाक on a table of the house हांव तुमचे कडेन फुडें दवरता कालचो हेड 22/8/2024 हो गोवा युनिवर्सिटी, हे गोवा युनिवर्सिटी. ना ना, हांव प्रश्न विचारू ना, प्रश्न हांव फक्त बॅकग्रावंड सांगता. स्पीकर सर, प्रश्न म्हजो आसा वेदर, फर्स्ट प्रश्न म्हजो आसा whether government will consider giving aid to engineering colleges which are unaided. Reasons हांवें सांगलें कित्याक ते. स्पीकर सर, आमदार बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी प्रश्न विचारला त्या प्रमाणे आमी under of director of technical education हेज्या अंतर्गत खूब पयलीं म्हणजे आमच्यो गव्हर्मेंट कॉलेजीस चलताले, गव्हर्मेंट पॉलिटॅक्नीक चलताले, मागीर गव्हर्मेंट पॉलिटॅक्नीक एडेड पॉलिटॅक्नीक सुरवात जाले तेन्ना आमी ग्रांट इन एड दिली. But all over India director of tech म्हणजे टॅक्निकल एड्युकेशन जें आसा पळय न्ही, हेका सरकार ग्रँट दिना, म्हणून ताज्या उपरांत ज्यो टॅक्निकल एड्युकेशनच्या अंतर्गत ज्यो कॉलेजीस सुरवात जाल्यो त्या कॉलेजींनी प्रायवेट सुरू केल्यो तांकां आनी ताज्या उपरांत तांकां परमिशन दिलें आनी तांकां ग्रँट इन एड दिवंक ना. आतां तेजो प्रश्न जो आशिल्लो तो भुरग्यांक फीस चड पडटा, भुरग्यांक फीस चड पडटा आनी म्हणून खुबशे भुरगे मागीर इंजिनियरिंगाक वचना, तर ते भुरगे फक्त मागीर BA BCom BSc करपाक वता. हो एक प्रश्न आसा. आतां हें करपा खातीरच म्हणजे maximum 50% of the engineering seat vacant उरपाक लागले, including the Agnel engineering college आसतलें किंवा don Bosco engineering college, Rayeshwar engineering college, अश्यो खूब ज्यो आसा तितूर 50% सिटी उरपाक लागले. म्हणून म्हज्या टेन्युअरात स्पीकर सर आमी डीजीएफ गिफ्ट ही स्कीम इंट्रोड्यूस केली आनी आमदार निलेश बाब काब्राल हांच्यांनीच रिक्वेस्ट केला, मदीं आमी ताका 10 लाख म्हणटा तुवें. 15 लाख. आतां 10 लाखान काय जालें? ऑलरेडी गव्हर्मेंट सर्वंट सुद्दां आसलेल्यान ताका दिता म्हणून 10 लाख करून 10 लाख रुपया रिलॅक्सेशन दिवन तांकां डीजे गिफ्ट स्कीम जाली, म्हणजे जेणे करून तांकां फीस जी आहा पळय न्ही, it is at par with the Goa engineering college, हाज्याच at par येता. ते मॅक्झिमम भुरगे इंजिनियरींग शिकचे ह्या इंट्रस्टान ती सुरू केली. अजून दुसरो एक विशय आहा पळय स्पीकर सर, आमकां फक्त प्युअर सायन्स जें करपाक जाय पळय न्ही तेय भुरगे आतां कमी जावपाक लागलेले आसा. जांकां सायन्स सब्जेक्ट घेवन म्हणजे केमेस्ट्री आसतलें, बायोलॉजी आसतलें, बॉटनी आसतलें, हें घेवन ग्रॅज्युएशन आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक जाय. अशे स्कॉलर आनी हुशार भुरगे सुद्दां ह्याय सब्जेक्टाक घेवपाक जाय. म्हणून बऱ्याच जाणांक इंजिनियरींग घेतल्या उपरांत नोकरी मेळटली म्हणपाक लागले. आतां इंजिनियरींग घेवनूय बी मागीर जर क्वॉलिटी इंजिनियर जर जाले ना जाल्यारूय बी बरेचशे फावटी म्हणजे स्कोप वाडटा तसो. हांवें हे फावटी क्वेशनावर डिस्कशन्स करता आसतना आमकां 2500 पेक्षा चड सीट म्हणजे जेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीत फक्त 60 सीट आसले तेन्ना तांचे सीट जे आसले पळय न्ही तेन्ना तेंचे सीट्स चड आशिल्ले. आज 200 सीट गोवा मेडिकल कॉलेजीन जाले जाल्यार 2500 सीट हे इंजिनियरींग कॉलेजीन जाल्ले आसा. आनी वेगवेगळ्या ब्रांचीसचे वेगवेगळे सीट्स आसा. स्पीकर सर, दर 5 वर्सांनी हे रिवायज करपाची गरज आसा. त्या ती ह्या फावटी आमी ते रिवायज करून घेवन खंयच्या ब्रांचीक कितले सीट दिवचे आनी त्या खातीर स्टेटीत कितलो स्कोप आसा हाजो कन्सिडर करून आमी स्पीकर सर त्या पद्दतीचे दिता. हांव ताका एक एश्योरन्स दिता की डीजी गिफ्ट दिल्या उपरांत बऱ्याच जाणांक जे आसा पळय न्हू फी म्हणजे चड फीस भरची पडची ना. स्पीकर सर, म्हजो दुसरो प्रश्न आसा, सीएमाच्या उत्तरान आसा. 15 वर्साची रेजिडन्स कंपल्सरी ना तांकां शिकोवपाक स्टाफ घेवपाक उत्तरान आसा आनी ताका रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा पर्सनल डिपार्टमेंटान OM काडून 2015. स्पीकर सर, आमी गोंयच्या भुरग्यांक जे शिकता हांव पळयता आतां प्युअर सायन्स जाल्ले भुरग्यांक घेताले, आतां ते कमी जाले स्पीकर सर दुसरे कडेन. आनी हे NEP अंडराचे जेन्ना करता हे प्युअर सायन्साचे B.Ed M.Ed केल्ले आसा तांकां घेयना स्पीकर सर, ही लक्षात हाडपाक जाय. आतां म्हजो मेन प्रश्न आसा, हांव टायम ना स्पीकर सर, हांव on the floor of the house दवरता जे कालची एड गोवा युनिवर्सिटीची येयल्या फॉर एसोसिएट प्रोफेसर आनी फॉर गोवा GIS आनी assistant professor for geographical information. आनी हें कित्याक दवरता टेबल ऑफ the house, हें पल्सरी ना. आनी आमचे भुरगे जे हेका एप्लाय करता they have to compete with all India level. हांव जाणा भुरग्यांक शिकोवपाक जाय, आमी इंजिनियरींग केलां, बाकीची गोश्टी सगळ्यो खबर आहा, पूण जे गोंयच्या भुरग्यांक जे जे प्रॉब्लम जाता की हेंकां दिनासतना 15 वर्सां प्रायवेट कॉलेजीन म्हणटा ना सगळ्याक प्रायवेट तुजें आन्सर आसा प्रायवेट कॉलेजीनूय 15 वर्सां रेजिडंट सर्टिफिकेट ना, कॉन्ट्रॅक्च्युअल अपॉयंटमेंटाक 15 वर्सां रेजिडंट सर्टिफिकेट ना. हे मातशें तुमी लक्ष घालचें. हे भुरग्यांक कितें भायलें कितें घेवपाक हांव लिस्ट दिता स्पीकर सर, कितें टायम जाला हांव ऑन टेबल हांव दिता सीएमाक दिवचें कॉपी काडून आनी विथ हें करून की ह्यो गोश्टी जावपाक जायना स्पीकर सर. 15 वर्सां रेजिडंट सर्टिफिकेट आसपाक जाय. स्पीकर सर, सहसा आमी रिलॅक्सेशन जें आहा पळय न्ही एकदां एडवर्टायज करून जर कॅन्डिडेट कोण मेळोंक ना जाल्यारूच रिलॅक्सेशन दिता. पूर्णता स्पीकर सर, म्हज्या टेन्युअरांत हांवें आतां पर्यंत म्हाका दिसता म्हणजे एज एज्युकेशन मिनिस्टर दोगूच जाण दोनदाच रिलॅक्सेशन दिला, कदाचित पयलीं दिला आसतलें. ना आयचो एडवर्टायजमेंट घातला, कालचो एडवर्टायजमेंट 15 प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. सगळ्यां खातीर एक हांव एक निवेदन करता की केरळांतल्या वायनाडांत निसर्गाचो कोप जावन सुमार 350 जाणांक मरण आयल्या आनी हजारांनी लोक बेघर जाले. हाज्या संदर्भांत दुखवट्यात ठराव आमी सभाघरांत घेतलेलो आसा. मनीसपणाच्या नात्यान श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनच्या वतीन हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन 200 समर्पीत कार्यकर्त्यांक घेवन बेघर जाल्ल्या लोकांक मदत करपा खातीर आनी तशेंच श्रमदान योजने अंतर्गत घर बांदपाचो संकल्प घेतलेलो आसा. हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन सभाघराच्या वतीन सगळ्यांक आव्हान करता, जाका कोणी स्वयंसेवक नात्यान कामाक येवपाचें आसा तशेंच सदन आशिल्ल्या लोकांनी शक्य ती आर्थीक मदत करची. हांगा सभाघराचे आमदार आनी मंत्र्याक हांव विनंती करता, मानवतावादी कार्याक तुमी तन मन धन सगळ्यांनी मदत करची. माननीय मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता, एज ए मुख्यमंत्री म्हणून एक गोंय सरकार म्हणून जे आसा न्ही ह्या कामाक तुमी सहकार करचें अशें अपेक्षीत धरता. स्पीकर सर, ऑलरेडी आमी कलेक्टर आमचो CS Wayanad हांगासर तेंच्या कलेक्टरां कडेन उलयला आनी तेंच्या कडल्यान आमकां जी मदत कितें तांकां गरज आसा ती तांकां आमकां कळय म्हटल्यार म्हणजे ज्या पद्दतीचे तांकां जर अर्जन्सी कितें आसत जाल्यार आमी धाडटा हें ऑलरेडी कळयता. CS आमचे तेंच्या CSA कडेन उलयत आसा, त्या खातीर तेंच्यांनी स्पेसिफिकली आमकां कितें धाड अशें कांय अजून कळोवंक ना, बट तशें धाडलें आसत म्हणजे बाकीचे कडधान्य कितें म्हणजे लागता तें तांकां कितें लागता तें धाडपाची आमची तयारी आहा. तांच्या CSA कडेन उलयता, तेंच्यांनी कळयलें जाल्यार सरकाराच्या वतीन धाडलें वयता. Yes, okay. Zero Shri Carlos Ferreira. Mention कर. पेपर दिल्लो म्हाका. ओके ओके झिरोवर दी. हां sorry, I got. ना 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 झिरो न्ही तें. Attention of the House is drawn to the flooding of service road on the stretch of Pede Karaswada, making it difficult for the smooth flow of traffic and of pedestrians. The step the government intends to take in this regard. Noted, Speaker, sir. Shri Anton Vaz. Speaker, sir, I would like to bring to your urgent attention that it is informed that the Cortalim jetty is going to be privatized by the government to the Deep Sea Fishing and Marketing Cooperative Society Limited. All the people of Cortalim village are against it and there is strong objection to this. There will be agitation and law and order situation in the village. I demand that the government should not lease out this jetty to any private party. Shri Premen Shet. Check करता स्पीकर. सर, हे इम्पॉर्टंट इश्यू जे तेणें काडला तो प्रायवेटायज जेटी करपाचो बंद जावपाक जाय. Private party. Sir, speaker sir, हांवें सांगलां आमदारान मेन्शन केला, हांव पळयता स्पीकर सर. न्हू एमओयू सायन मारली मंत्री Premen Shet. Privatise. Attention of the House is drawn as regards the people as well as the local artisans who are engaged in traditional clay idol making in the state of Goa. Government of Goa has already imposed ban on selling of plaster Paris Ganesh idol in Goa. Considering that plaster of Paris is very much harmful and polluted commodity where all the water bodies get polluted due to immersion of plaster of Paris idols. In spite of ban, the plaster of Paris idols are brought in Goa from outside state and sold it without any control. The Pollution Control Board keep the vigil to inspect such plaster of Paris idol around Goa. However, in spite of strict inspection, this plaster of Paris idols purchased by public with high cost, but impact of it is very deteriorating and harmful to the biodiversity and contamination of water bodies. I am very much shocked. In spite of ban and discussion in the August House, I could see Ganesh idols of plaster of Paris is piled up presently in Panjim market, which is a serious issue and violation of rule and regulation as ban imposed by government of Goa. Under the circumstances, whether government is going to take harsh action to seal those marketplaces where presently plaster of Paris idols being sold without any permission, inspection or control of the concerned authority in an angle of biodiversity, contamination and pollution of our water bodies in Goa. Shri Rajesh Phaldesai. Minister want to mention something. एक एक minute. Speaker sir, I personally agree with the colleague Shri Premanand Shet. I would like to assure all the members of this August House that we have declared a ban on these plaster of Paris idols. Rest assured that we mean business. I would also seek the cooperation of all of you all in two ways. Number one, let us make it a movement to ban these or boycott these idols. Let us spread the word amongst our voters, our constituency members, and let us take it upon ourselves to be the watchdog for the environment department. Should you all know of any places where these idols are being sold, please bring it to our attention. Already mentioned. Number two, I'm told Pollution Board is constantly monitoring the situation. But should you know of any specific places, quietly give me the address and I will get them raided. No, they are brought from Maharashtra. Speaker sir, हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक पुलीस डिपार्टमेंटाक भायल्यान हाडटा पळय न्ही, थंयसरूच बॅन करपाक लायता आनी मार्केटान जर कोणी दवरले आसत जाल्यार तूं हेंकां धाडून चॅक करपाक लाय. Shri Rajesh Phaldesai. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards the students, parents and staff of Sharda Mandir School, Kadamba, due to pathetic condition of road stretch beginning from Healthway Hospital to Sharda Mandir School, Kadamba, Gaulim, Mawla. The road has become become hazard to the life of students, parents and staff, as well as damage to vehicle plying on the road. There are big potholes on the road which leads to daily accident to two-wheeler riders. Recently, two staff member of Sharda Mandir, Kadamba, have has been injured due to the terrible condition of the road. Steps government intend to take in this regards. Speaker sir, noted. Yes, Sankalp Amonkar. Speaker sir, attention of the House is drawn to the plight of the office staff residing in Mormugao and Vasco and working at various government departments based in Porvorim, such as Secretariat, WRD Department, Accounts, High Court, Planning and Statistics, and many more. Due to the non-availability of direct transport facility and hence are facing a lot of hardship. They have been demanding KTC bus service for the government staff from Vasco to Porvorim and back so that they can reach their workplace on time. Step government intend to take in this regard. So the managing director already transportaच्या तेंच्यानी रिप्रेझेंटेशन दिलं. अराउंड 40 स्टाफ आसा, तेंच्यानी सगळ्यांनी सायन मारून दिलेली आसा. Noted, Speaker sir. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, concern amongst the residents of mini satellite township at Housing Board Colvale with regards to non-availability of service road near the Housing Board junction. Speaker sir, थंय एक service road Colvale jail to Binani factory हो एक सर्वीस रोड जर केलो जाल्यार थंय फेटल एक्सिडंट्स हें करूंक जाता. हांवें पर्सनली वचून थंय पळयलां आनीक खूब लोकूय म्हज्या मनान आयिल्ले. मंत्र्याचे कॉलेजूय आहा थंय. तो सर्वीस रोड जालो जावचो म्हणून एक म्हाका एश्युरन्स दिया. स्पीकर सर, सर्वीस रोड तो आमी ऑलरेडी करपाक येता. श्री कृष्णा साळकर. Speaker sir, fear and anxiety among people concerning numerous accidents occurring on the national highway from Shantinagar to Gandhinagar. Attention of the House is drawn as regards among the people concerning numerous accidents occurring on national highway from Shantinagar to Gandhinagar. Residents living along these routes are particularly worried about the imminent danger to their life and property due to lack of mandatory cash barriers. The accident, which took place on Saturday, leaving one 19-year-old boy dead and one seriously injured, is an eye-opener. The step government intends to take to ensure safety of the residents in these accident-prone zones. पयरूच शुक्रारा स्पीकर सर एक एक्सिडंट जालो आनी तातूंत वास्कोचो एक 19 वर्साचो भुरगो मेलो. म्हणजे वयल्यान तो गाडी फास्ट वताली पूण सकयल पडून ती हाजेर घरार मोखली आनी तो एकटो मेलो, एकटो सिरियस आसा. सो थंय फूल स्ट्रेचाक क्रॅश बेरियर्स म्हणटा ते खंयच ना. थंय घरां इतलीं आसा, सो थंय क्रॅश बेरियर्स ना. सो क्रॅश बेरियर्स जाय थंय. स्पीकर सर, आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय तितकी घेता, बट म्हाका दिसता जे गाडयो चलयता पळय न्ही तांच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. ज्या स्पिडीत आनी ज्या पद्दतीत गाडयो चलयता ते जर पळयले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे एक्सिडंट जाता. म्हजे ह्या सभागृहाक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी अशा पद्दतीचे अवेरनेस करप गरजेचें आसा. ते करता, पूण तुमी डायरेक्शन्स दिवचे मातशें नाका. Attention of the House is drawn to the hardship faced by the people of Virnoda village due to the lack of provision for an underpass at the Valpe junction connecting NH66. This junction has become a death trap, posing a significant threat to the safety of villagers, particularly students of nearby college and school who risk their lives every day while crossing the highway. The absence of a safe passage has resulted in numerous accidents, causing immense distress to the community. The villagers are forced to take a long route, wasting precious time and resources, or risk their lives by attempting to cross the busy highway. The immediate step government intends to take in this regard. Sir, national highway ऑथॉरिटीक हांव चॅक करपाक लायता फिजिबिलिटी. श्री विरेश बोरकर. Attention of the House is drawn that more two mud house has collapsed due to recent rains. One belonging to Mr. Ghanshyam Haldankar and other to Mr. Dinkar. Request that department provide them timely assistance. It is seen that there has been an alarming increase of such incidents. Hence, request the government to look into the matters. Because sir, काल कालच्या दिसा अनेक अशें घर आसा ते मोडून पडले आनी पयर आनी दोन डिजास्टर दोन दीस मॅनेजमेंट पयलू आमचे चेअरमॅन कलेक्टर अशा पद्दतीचे पूर्ण घर पडटा ताका पूर्णता रिलीफ करता आनी म्हाका दिसता आमदाराकूय खबर आहा, आमी एक्सपडायट करून जाता तितके बेगीन ताका मदत. हे दोनूय घरांक एप्लिकेशन कलेक्टराक दी. ह्या दोनूय गांवांनी आसा. कलेक्टराक दी. मिनिस्टर आन्सर जालें. Because sir, instruct the collector to do the needful at the earliest. तांकां assistance कितें टायमली दिवपाचें तांकां assistance. We will have it done in timely manner. Thank you. Speaker sir, attention of the House is drawn as regard as in the mind of residents of Chinchini as a water tank, sump tank of 400 cubic meters each, and pump house that was commissioned in the presence of then local MLA, Minister for Water Resource, and then Minister for PWD on 19th October 2006, has not been functioning for past many years and not providing a single drop of water. The said water tank and sump built at a cost of lakhs of rupees is lying unused, and the residents are starved for water. Inspection of this non-operational facility was carried out in the presence of PWD officials, and they were directed to fix this problem. It is requested that this facility be repaired and fully utilized on war footing and provide relief to the residents. Also, the reason for non-utilization of this work be investigated. Speaker sir, दोन टँक आहे 400 क्युबीक मिटरांचे, एक सकल सांपा आनी एक वयर आहा. आनी बांदल्यार जायत वर्सां जालीं आनी जायत वर्सां ती चलना आनी सायडीन रेजिडंट लोक आहा, भायल्या लोक रावता, आतां तांकां उदक मेळना. हे मातशें जाता तितलें बेगीन आतां रिपेर करून ते पंप हावस आनी मेंटेनन्स काम करून तेजें काम उदक भरून ते सप्लाय करपाक जाय. Shri Yuri Alemao. Noted, Speaker. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards as in the minds of the people due to countless potholes, hot day, on main roads and inner village roads in Cuncolim constituency. Also the overflowing drains, water accumulation, etc. due to incomplete work and negligence of various contractors laying the underground cables, having further worsened the state of the roads. This is a very risky for the commuters and pedestrians, leading to fatal accidents, and can also pose a threat to public health. The intervention of the Honorable Chief Minister, who holds the PWD portfolio, is necessary. Because sir, एकूच खबर आहा, मातशें एक भाऊजी नाल्यार फोन मारानी जा थिंगा परिस्थिती इतली सांगल्यार पुरो मरे, आनी वेगळो मारपाची गरज ना. तूं मार नाल्यार चोय थिंगा भायल्या तूं सांगल्यार काय जालें रे, इतली परिस्थिती सारकी. आनी आमी सांगता पळय न्ही, हांव केन्ना तरी वता, तो रेगुलर येता, तेणी सांगला हांव करून घेता. सर ना, just see it is very serious, it is come on the news. Shri Elton D'Costa. हांव म्हज्या इंजिनियरांक धाडटा, फाल्यां धाडटा जाय जाल्यार. मातशें धाड. Because attention of the House is drawn in regards of the students studying in ITI Cacora and Canacona due to shortage of instructors. What steps does the government intend to take to solve this issue? Speaker sir, हांव मातशें दाखोवंक सांगू तुका, आज तरी तूं काणकोण तरी तुगे ITI जाल्यार शॉर्ट ऑफ इन्स्ट्रक्टर्स, तेंगे इशू आहा ते एड्रेस कर. 15 वर्सां 20 वर्सां तुमी फिक्सूय केलें ना कांय. स्पीकर सर, स्पीकर सर, तो जें सांगता पळय न्ही, 15 वर्सां 20 वर्सां अशे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात फाटले कितलींशींच वर्सां पळय न्ही, तांकां डायरेक्ट फिक्स करपाक मेळना. तांचे पोस्ट इतको तेंप जाल्यार एडवर्टायजमेंटूच करूंक नासलें. आतां हांवें पोर्टफोलियो घेतल्यार सगळ्यांचे पोस्ट रिक्रुटमेंट करपा खातीर स्टाफ सिलेक्शनाक धाडल्या. हांव सगळे पोस्ट एडवर्टायज करता, भरता, आनी आतां शॉर्टेज आहा पळय न्ही, तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाक, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस भरपा खातीर परमिशन दिता, घेवपा लायता. स्पीकर गणेश गांवकर. स्पीकर सर, केंद्र सरकारान जारी केल्ल्या नव्या अधिसुचनेच्या मसुद्या प्रमाण गोंय राज्यांतली 108 गांवां आनी 1461 स्क्वेअर किलोमिटर क्षेत्रफळ पर्यावरण दृश्ट्या संवेदनशील म्हणून जाहीर जातली. ह्या निर्णयाक लागून ते 108 गांव आनी तमाम गोंयकारांच्या मनांत भंय आनी संभ्रम निर्माण जाला म्हणून ही शून्य प्रहर सुचोवणी. स्पीकर सर, हाजेर हांव मुद्दामून मेन्शन करपाक सोदता. हो विशय जो आसा पळय न्ही, केंद्र सरकारच्या ministry of the foreign ministry of the environment and forest ह्या वतीच्या वतीन एक draft notification for the eco sensitive areas around the Western Ghats हो विशय रिलेटेड आसा फॉर the Gujarat, Maharashtra, Goa, Karnataka आनी केरळ ह्या सगळ्या राज्यांक धरून आसा. 2010तल्यान हो विशय सुरवात जाला, वेळच्या वेळी ते ड्राफ्ट नोटिफिकेशन काडीत आसा. आमचें गव्हर्मेंट 2010तल्यान तशें पळोवंक वता जाल्यार कंटिन्युअसली तेंच्या कडेन वेळच्या वेळी आपलो जो आमचो ड्राफ्ट जो आसा अकॉर्डिंग टू that 3 criteria तेंच्या कडेन धाडीत आसा. तुमकांय खबर आसा स्पीकर सर. त्या खातीर आतां तेच्यांनी ड्राफ्ट बदल्ला आनी एकंदर 6 स्टेटीचो एरिया धरून it is 5,656,825 square kilometre म्हटला, गोंयांतलो 1,406 किलोमिटर्स म्हटला. बट हें सगळें आसतना सुद्दां भितर डिस्क्रिपन्सीस, इन्फॉर्मेशन गॅप, ग्लॅरिंग एरर्स अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. तेंच्यांनी सवो ड्राफ्ट म्हणजे आतां पर्यंत म्हणजे 31st of July 2024 तेंच्यांनी पब्लीश केला. आमी time to time, speaker sir, आमच्या कडल्यान आमचे प्रत्येक वेळी क्लॅरिफिकेशन करून म्हणजे आमी तांकां कळयल्या. आतांय बी हो ड्राफ्ट जो आसा, हांव सगळ्या आमदारांक आनी लोकांकूय सांगता, तांकां जी सजेशन्स दिवपाची आहा त्या सगळ्या जाणांनी सजेशन डायरेक्टरेट ऑफ एनवायरमेंट हांच्या कडेन सजेशन्स दिवची. ती सगळीं सजेशन्स कन्सिडर करून नवीन ड्राफ्ट धाडच्या पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तांकां प्रपोजल दितले. आमकां एनवायरमेंटूय एके बाजून वाचोवपाक जाय आनी त्याच पद्दतीन थंयसर रावपी लोक जे आसा पळय न्ही, ह्या लोकांकूय बी आमकां तेंचे जे वेगवेगळे विशय आहा पळय न्ही, ते रिजॉल्व करपाक जाय. हितून क्लियर कट फक्त भितर mining, thermal power, red category industries आनी building more than 20,000 square meter हे फक्त करपाक मेळचें ना. हायड्रो पावर आसतले, ऑरेंज इंडस्ट्री हे आमी म्हणटा थंयसरले आसलेले रावता ते लोक घर बांदपाक तांकां कांय प्रॉब्लेम ना. पण हे सगळे कन्सिडर करून हो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा. आमी आमचे क्लियर कट नोटिफिकेशन जे दिवपाक जाय पळय न्ही, सगळ्यांक विश्वासांत घेवन आमी सबमीट करता, स्पीकर. श्रीमती दिव्या राणे. Speaker, sir, I would like to bring the attention of the House to the urgent need for demolition and reconstruction of Bal Bhavan Kendra at Valpoi. I wish to bring to the department's urgent attention on the condition of the Bal Bhavan Kendra at Valpoi. This essential facility dedicated to nurturing talents of our children is now severely inadequate and in desperate need of renovation and expansion, and it's been serving as a Kendra for the last 35 years. There's a severe space constraints there. The building, it's 178 square meters, and it's struggling to accommodate needs of 70 students and 6 staff members. There's an infrastructure problem right now. It is suffering from significant infrastructure issues, particularly during the monsoon season. Right now, there is a lot of water leakage through the roof, and the children are refusing to attend classes because of this and because of the unhealthy and unsafe environment. There's lack of essential facilities. There are no separate toilet facilities for boys, girls, and the staffs, which compromises hygiene and comfort. I request the Honorable Chief Minister to kindly give immediate instructions for the much needed reconstruction and expansion of the Bal Bhavan. Speaker sir, बाल भवनाची खूब जुनी बिल्डींग तांच्या मतदारसंघात आसा, पण तिका एकदां रिनोवेशनची गरज आसा. हांव म्हज्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाच्या अंतर्गत येता, ताका घेवन हांव बिल्डिंग्स डिविजनाक सांगून what ever the things म्हणजे अर्जंट रिपेर कितें करपाक जाय आनी in future whatever the expansion करपाक जाय तें करपाक जाय. Thank you, Speaker. Paper to be laid, माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, ताच्या पयलीं एकच विशय मातसो सांगपाक जाय आशिल्लो. आतां एलओपीन जें सांगलें पळय न्ही, एफडीएच्या वतीन चॅक करिना म्हणून, ओके, एफडीएचे रिपोर्ट जे आसा पळय न्ही, हांव तो आन्सर दिला आसत ताका त्या कन्सर्न ऑफिसराक हांव विचारपाक लायता म्हणून सांगलें न्ही हांवें तुका. एफडीएचे रिपोर्ट जेंचे मिड डे मील चॅक केला ताजे report I am laying on the table of house आनी हांव कन्सर्न कोणी जे आन्सर दिला पळय न्ही ताकाय लेजिस्लेचरान हांव सीएसाक सांगता की तेंच्यांनी तें करेक्शन करचें आनी हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीच्यो मिस्टेक्स खंयच्याच ऑफिसरान करच्यो न्ही, कारण टायम टू टायम रिपोर्ट्स हे एफडीएचे घेता आमी आनी हो एक केसीचो रिपोर्ट हांव टेबलाचेर दवरता, वदळ म्हज्या कडेन आशिल्लो तर एक कॉपी तांकां दिवची. Speaker sir, I lay on the table of the house the paper shown against my name in today's list of business. Shri Vishwajit Rane, Urban Development Minister. Lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Shri Atansi Monserrate, Shri Revenue Speaker, Minister. sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Postpone calling attention, Dr. Chandrakant Shetye. Urban Development Minister. Speaker, Urban sir. Development Minister. हां स्पीकर सर, मांडला ते, मांडला ते. पोस्टपोन. एक्सप्लेन करा. फाल्यां उत्तर दिता. पोस्टपोन. हां, फाल्यां पोस्टपोन दिया. Okay. Calling attention, Shrimati Jennifer Monserrate. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Numshin area due to the acute water shortage faced for the past 1 month caused by a water leakage in the pipeline near Hotel Sheetal in Santanes. This pipeline is below the new concrete road executed under Smart City Works, which needs to be discontinued at the earliest by commencing the new line network already laid in this area. The steps the government will take to resolve this issue. Speaker, sir, the area of Numshin and एक एक मिनिट, आन्सर कर. Speaker sir, Water supply to the Pneumoxinite area, which is a part of Caranzalem in Taleigao constituency, is from OPA water supply scheme. The demand of the constituency is increasing due to the newly development and rapid urbanization. At present, the total supply of Taleigao constituency is 14 MLD. The supply of the Pneumoxinate in Caranzalem is maintained from the 5,000 cubic meter capacity of GLR located at the Altino in the additional to the other areas. Due to this area is from 2 to 4 hours a day, except in case of power failure, any other maintenance related issue. As regards the minor water leakages to the pipeline near the Hotel Sheetal at the Santinez, and the pipeline is being in the center of the newly constructed concrete road is not excavated to avoid the damage to the road. The department is monitoring the situation and has taken a measure to shift the portion of the pipeline approximate 100 meter so as to resolve the above issue immediately. Started in coordination with the IPSCDL. In addition, the newly laid network of the IPSCDL under the Smart City will be commissioned at the earliest. Speaker, sir, I've already received the reply just now, but I would like the Honorable CM to please expedite this work because it will also curb water leakage which is happening. And since the area of Numshin and Kamath, at least 3 to 4 water tankers per day. So with, I think with this thing being rectified, and also the JE has informed that there's a new pipeline that is already, they have laid a new pipeline. So if this can be commissioned, I think this issue would be solved. I request the Honorable CM to please expedite the matter. Thank you. Speaker sir, जाता बेगीन हांव एक्सपेडायट करता कारण थोडोसो पुशीर ती पायपलायन हें करप त्या खातीर लागलेलो आसा. Thank you, sir. Shri Vijay Sardesai. काय ना, next. Next calling attention. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, attention of the House is drawn to the plight of the people on account of non-functioning of morgue, CT scan machine and bad condition of road and overflowing sewage at District Hospital, North Goa, and also the lack of ambulance for transfer of patients and absence of vehicle for health officer PHC Aldona. Steps the government intends to take in this regard. No, can't hear. Postpone. Postpone. Okay. अर्थसंघ अनुदान मागण्या वयली भासाभास आनी मतदान 13वो दीस. आमी आतां आयच्या दिसाच्यो अनुदान मागण्यो एकत्रीपणान घेवया. नगर नियोजन मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 54, 55, 58, 68 सभाघराच्या मतदान मांडच्यो. On the recommendation of Honorable Governor, I would like to move the demand numbers 54, 55, 58 and 68. Yes, मागण्यो सभाघरा मुखार आसात. जिल्ल्या वळेरे क्रमांक 13 संबंदीत मागण्यो सर्वश्री श्री आमदार युरी आलेमांव, क्रुज सिल्वा, बेंजे वेगस, विरेश बोरकर, विजय सरदेसाय आनी कार्लोस फेरेरा हांणी आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Next. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 13. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 13. Yes. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Honorable Speaker, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 13. कोण उलयता? अजून 3-4 मिनटं आसात. मागीर कंटिन्यू करया. मागीर 4 मिनट उरल्या म्हणटा. हां, कोण उलयना? हय, प्रेस प्रेस बटन. सगळ्यांनी आपले आपले बटन प्रेस करात. कट मोशन मांडले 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 मांडले. हां हां, 4 मिनटं आसा न्ही. कोण करता? श्री कार्लोस फेरेरा, तुमी उलयना? आं, कोण उलयना? हांव उलयता आनी मागीर उलया न्ही कोण स्टार्ट तरी करा. स्टार्ट करता. कोण? कट मोशन घातले स्पीकर सर. श्री विजय सरदेसाय उलयता. ना, रुलिंगाचे कशें उलयतले, कशें उलयतले speaker sir? Speaker sir, rules पळय, तेणी मानपाक जाय. बोस रे, बोस रे. जायना स्टार्ट स्पीकर केलें. सर. येस सर, ओके. आतां सारकें जालें. बस रे, बस रे. Speaker sir. बस रे, बस रे म्हणून. I rise to speak against the demands and in favor of the cut motions moved by us. Speaker sir, demand number 54. उदय म्हाका रे. Demand number 54 म्हणटा तो Town and Country Planning Department. Speaker sir, Town and Country Planning Departmenटाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा प्लॅनिंगाची आनीक हें एक होलिस्टीक अप्रोच आसपाची गरज आहा. जेन्ना पीस मील करेक्शनां करतात तेन्ना आमचेर एक एलिगेशन येता आनी स्पीकर सर, एक लोक भायल्यान उलयतात की कॉम्प्रिहेन्सीव आनी फॉरवर्ड थिंकींग स्ट्रॅटेजी जाय म्हणून. स्पीकर सर, हांवूय मंत्री आशिल्लो आनीक हांव मंत्री आसतना हांवें 16B म्हणटा तें सेक्शन टावन प्लॅनिंग एक्टान हाडिल्लें. हें कित्याक हाडिल्लें स्पीकर सर? ते टायमार जेन्ना हें हाडिल्लें तेन्ना वर्स आशिल्लें 2017. रिजनल प्लॅन आशिल्लो 2021आचो. ताका एक हॉरायझन पिरियड म्हणून आसता. हॉरायझन पिरियड म्हळ्यार 2021आंतलो प्लॅन नवो जर करतलो जाल्यार 2021 तरी जावपाक जाय. 2021आचो प्लॅन नवो करपाक 17न 31आचो प्लॅन करूंक जायना. सो म्हाका 4 वर्सां कांयच करप ना. ओ जर कितें करतलो जाल्यार हें सेक्शन हाडूंक पडटलें. स्पीकर सर, हें कित्याक हाडलें? ते टायमार हाडलें आनी मागीर आमीच हांगा ओपोज केलें आनी तें सेक्शन मागीर रद्दूय जालें. पूण हाडलें कित्याक हें उलोवपाची गरज आहा. हें हाडिल्लें किल्लें कित्याक? एक क्रिटिकल मिस्टेक जाल्ली 2021आच्या रिजनल प्लॅनान. खूब व्हडल्यो जमनी गोंयकारांच्यो, ह्यो जमनी रिक्लासिफाय जाल्यो from settlement zone to orchard zone आनी हाजें रिजल्ट असो जालो की त्यो जमनीचो व्हॅल्यू झिरो जालो. स्पीकर सर, हें डिसिजन 16B हाडपाचें हें ते लोकांक ज्यांचेर अन्याय जालो हांकां न्याय दिवपाक हें डिसिजन आशिल्लें अशें म्हणून चिंतून आमी तें हाडलें 16B. Speaker sir, पूण हे सेक्शनाचो दुरुपयोग जालो. सबसिक्वंटली 2019आन हो दुरुपयोग जालो. म्हज्या वेळार 32 केसी जाल्ल्यो, तातूंत 18 केसीस रिलिजियस इन्स्टिट्युशनाच्यो आशिल्ल्यो आनी ताजे मागीर 7800 केसी जाल्यो. विजय बाब, 2019. टायम सोंपिल्लो आसा. कंटिन्यू मागीर करता न्ही. हय. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.